सतमंतान देवाक सरपदवेतारा बापाक सर्गा आनी भितुमेचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या समियाक तो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो आमकार मरयेतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसलें ताका खुर्सार झडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गाक चडलो सर पदवेदारा बापाच्या उजव्या बसला तेन्तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो आत्मंतां पवित्र आत्म्या कतोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पथकांचें मुखसाणें कुडीचें जिवन पावन ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज येवं तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. बशीत हांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन मिरलेले समितीचे संगता श्री आमते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मर्यादाच माय मोप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. नमान मरिये कृपेन मिरलेले समितीचे संगता श्री आमते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मर्यादाच माय मोप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाचे कडेन आमेन. दुसरो वलो सूख ताच्या नांवान पळता सांतांतोनी सर सुखींतलें आमकां निवार. तुझे संगता स्त्रिया मिते दुसदें आनी सदैव फळ जगूचे जेजू भगवंती मर्यादा वाचमे अमोपिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोले तुझे संगता स्त्रिया मिते दुसदें
आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोदे समुदुजे संगता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. पंसोवलो खोडे बरे जातात सांत आंतोनी आत्म्याच्या आनी कुडीच्या पिड्यांतले आमकां निवारण कुडी आत्म्याक भलायकी जोड दी. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमे मोप्या गातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमे मोप्या गातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोदे समुदुजे संगता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोदे समुदुजे संगता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. सत्व बोलो दर्यांक तो परमायता सांत आंतोनी आतां पयनार आसल्यांक आनी परगांवांत आसल्यांक राख आनी आमच्या वडणेच्या उसांबाळांतले आमकां निवार. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. आठवो बोलो सांकलींक तो परमायता सांत आंतोनी बंदींत आसल्या खातीर माग आनी पातकाच्या बंदपासांतले आमकां सोडय. कृपेन भरले सम तुझे संगाता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोदे सम तुझे संगाता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नमान मरिये कृपेन बरोदे सम तुझे संगाता स्त्रियामिते तु सदैव आनी सदैव फॉल जगूस चेंजेस बघियून ती मुरी देवाशमे मोपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या खाली आमेन. नवो बोलो आंधल्यांक बेऱ्यांक पावता सांत आंतोनी सुखे आत्म्यान आनी कुडीन आमी देवाची साकरी करचे खातीर सर ज्या काम आमची वयली निवार. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान मुरी कृपेन भरलेले मी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमाय मोप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. दाबो बोलो कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिता सांत आंतोनी भायर पडल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय
आमी सांडलेल्यो ओतम्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळा शकर. नमान मरिये कृपेन बरोदले सुमो तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. नमान मरिये कृपेन बरोदले सुमो तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. नमान मरिये कृपेन बरोदले सुमो तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. इकरा बाबुलो आपाय पयस करता सांतांतोनी कुडी आत्म्याच्या सोर मोसान तूं आमकां राख. Naman muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. बारो वोवलो दुकोळ तत्वार निवारण व्हरता सांतांतोनी दुर्बळ्यांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव. दिसपट्टें काम दिसपट्टो ग्रास आमकां जोड दी. समज तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. नमान मरिये कृपेन बरोदले समज तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. नमान मरिये कृपेन बरोदले समज तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगूचे जेजू. Bagi unti muri dawachi me amavapya kate vinatikar atani amsha mornacha kali amen. तेरा बाबुलो कोणाक पावलां तें सांगून दीत. सांतांतोनी तुका इतलो वर्तो केल्ल्या खातीर आमी देवा कर्गां दिता आनी जिणेंत आनी मरणांत तुजो आदार सोदता. नमान muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. नमान muri kurpen bodlele मी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेसू. भगवंती मर्यादा चुमय मोप्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाचे कडे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जो सॉरी तशी सतानी सदां सुरता आमेन. एक कळवणी कोणाक कुमसारां जावंक जाय तांणी आमच्या चापलाक वचून कुमसार जावेत. 4 जण पदऱ्याब आसात आनी तांचे कडेन तुमी कुमसार जावंक एक अवकाश तुमकां आमी करून दिला. दया करून हो अवकाश गळसिया. आमी आतां सांताची लदीन म्हणून आज प्रत्येक रितीन आयचें कार्य सगळें बऱ्या रितीन जावंक आनी आयचो हो निमाणो दीस आमची सर काळजां मनां सरस्वती देवाक भेटोवंक आमकांच आमी आतां तयार करया. सोम्या काकूळ तमची कर. आमची कर. क्रिस्ता काकूळ तमची कर. क्रिस्ता काकूल आमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूल आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकूल आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकूल आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकूल आमची कर. सांतिस्मा त्रिंदाद एकाच देवा काकूल आमची कर. भगवंती मरिये आमा पसोट विनंती कर. तुम्ही सोमे सांतानो आनी भक्तानो आमा पसोट विनंती कर. सांतांतोनी साप्रास्काच्या कर्या पुता आमा पसोट विनंती कर. सांतांतोनी देव जनवयाच्या मंदिरा आमा पसोट विनंती कर. सांतांतोनी कलतेपणाच्या
देवाच्या आरस्या आम्हा बसत विनंती कर सांत आंतोनी प्राजिताच्या देखी आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी संपूर्ण कायाच्या देखी आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी तुझ्या वड्डीच्या अलंकारा आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी निरापराधींच्या बचावे आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा बसत विनंती कर सांत आंतोनी देवसराक वडा बियाच्या कारणा आम्हा बसत विनंती कर सांत आंतोनी पिडेस्तांच्या वैजा आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी निष्कळपणाच्या फुला आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी दुर्बळकाय लब्धल्ल्या आम्हा बसत विनंती कर सांत आंतोनी नेंटोबायच्या आणि सोसनिकायच्या देखी आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी सुवार्ता प्रगट करतेल्या आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी कुरड्यांच्या उजवाडा आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी भगवंतपणाच्या परजळीक निकेत्रा आम्हा बसत विनंती कर सांत आंतोनी मितीच्या देखी आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी बंदिवानाचे बाचावे आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी आजापानी आसार्यानी नावाडलेल्या आम्हा बसत विनंती सांत कर आंतोनी तुका उलो मारतेल्यांक पावतेल्या आम्हा बसत विनंती कर तुमची जबाब काकुळ तमची कर काकुल आमची कर जेजू क्रिस्ता काकुल आमची कर सांत आंतोनीच्या पुण्या वरवीं काकुल आमची कर ताच्या सोसनिकाय आणि कलतेपणा वरवीं काकुल आमची कर ताच्या दुर्बळकाय आणि गरीबपणा वरवीं काकुल आमची कर ताच्या जिंजवार आणि अर्चेकाये वरवीं काकुल आमची कर ताच्या कष्ट आणि दंडवणे वरवीं काकुल आमची कर ताच्या सरमावा आणि शिकवणे वरवीं काकुल आमची कर ताच्या मोगा आणि भक्तीपणा वरवीं काकुल आमची ताच्या कर बिरमोते आणि काकुते वरवीं काकुल आमची कर ताच्या आनंद भरीत मरणा वरवीं काकुल आमची कर तुमची जबाब परतून मागता आयक आमकां परतून मागता आयक आमकां आमी पातकी परतून मागता आयक आमकां बोगस म्हण परतून मागता सांत आंतोनीच्या पुण्या वरवीं वायटांतले आमकां निवार म्हण परतून मागता आयक आमकां आमच्या कश्टांत सोसणीकाय आमकां दी म्हण दया दवरून खरे भक्तीपण आमकां दी म्हण दया दवरून मरणाच्या घडये आमकां राख म्हण परतून मागता आयक आमकां दया दवरून आमच्या सर गरजांक पाव म्हण देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले उगस आमकां येसून देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुल आमची कर प्रार्थुया भोव काकुळदार जेजू तुझ्या भगेवन धर्मविराक सांत आंतोनीक केळा नसलेल्या आसर्यानी विचित्र तरान तुवें नावाडलें पातयणीन आमी मागता तें सर्व ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमकां मेळटले म्हूण तिरबरवशान रावोंक आमकां कृपा दी जो जियेताय आनी रास करताय देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता ससनाच्या ससनाक आमेन मोगाच्या न्हू तुमकां सोमेस्तांक आयज तिसऱ्या दिसा म्हणजे त्रिदुमाच्या निमाण्या दिसा तुमकां आमी स्वागत करता ह्या भक्तीपणांत वांटो घेवंक ह्या देवाचें भक्तीपण देवाच्या उतराचो मोग आनी साक्रामेंताच्या आराधनाची ससाई आमकां लाभो म्हणून आमी मागया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या मी उभे राहूया परत पोटी या तिसऱ्या दिवसाच्या रीतीरित नमान ब्री कृपेन भरलेले समितीची संगता श्री आमते तुंस देव आणि सदैव फॉड तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम बाप्प्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्री कृपेन भरलेले समितीची संगता श्री आमते तुंस देव आणि सदैव फॉड तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम बाप्प्यां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान ब्री कृपेन भरलेले समितीची संगता
श्री आमचे तुंच देव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बसो विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समिती जे संगता श्री आमचे तुंच देव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा बापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू. अर्गां तुका सुमिया जेजू अर्गां तुका सुमिया जेजू. स्तुती तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. ज्या वेळार कीर्तन 130 साम 130 1 to 8 सगळे आमी सांगता प्रत्येक जावन तिसऱ्या दिसाचे सगळे रितीरेचे मांडावळ आमचे जिवीत आमचे सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन सगळी सांगता वडा ताळ्यान आमी म्हणया गुंडाये थांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीप दिव आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सुम्या कोण वाचून व्हरत पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकुळट ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. दुनियांत आमचे वयर करया सगळे आमचे गरजो सगळे आमचे गुणेपण आमचे सगळे इराराय आमचे सगळे इंटेन्शनां पिटिशनां जे कितें टेन्शन आनी पिडा शिडा आमच्या कुटुंबाच्या सण्यांक हर एकल्यांक समर्पण दिवन परत येवपोटी हें उतर साम कीर्तन 130 130 सगळी सांगत आमी वडा ताळ्यान म्हणया गुंडाये थांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीप दिव आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सुम्या कोण वाचून व्हरत पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकुळट ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या आकांतांतलो. ह्या वेळार दुनियांत आमचे उक्त दर्या समर्पण दिवन मागया प्रत्येक जण हांगासर असल्या सगळ्या यासाक भावांक प्रत्येक जण हे आश्रम तशेंच फादर बाजील वासाक ब्रदराक तशेंच सगळे टीम तशेंच सगळे आमचे गरजो पेटिशनां हर एक समर्पण दिवन तिसऱ्या पावटी गुंडा येतावन सोम्या तुका हांव उलो मारता म्हजे मागणें आयक म्हज्या मागण्याक कान दी आनी म्हाका जाप दी म्हूण व्हडा ताळ्यान आमी म्हणया गुंडा येतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीप दिव आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सुम्या कोण वाचून व्हरत पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता फांत्याक आशेन रावतल्या पारेकरा प्रासड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकुळट ताचे लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो
सगळ्या ताच्या पातकांतलो. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. साम चॅप्टर 130 वर्स 6 देवाचे उतर सांगता, फांत्याक आशिवन रावतल्या फारेकरा परा चड आत्म म्हजो सर्वेस प्राक म्हज्या देवाक आशेता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. या सकाळमुळे आम्ही आशेवया आणि थानेवया देवाच्या पवित्र आत्म्याक. देवाचो पवित्र आत्मो आमचेर देवून येऊन दी. दुनियात आमचे उक्ते दर्या धोळे दंपया मागुया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. म्हजे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. म्हजे थंय तूं चियोंक ये म्हूण मागुया. त्याच देवाचो पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या कुडीन, आमच्या आत्म्यान जे खंयसर काळोख आसा थंयसर फांकोवन दी. त्या उजवाडाद्वारे पूर्ण तरान आमकां सुरखा मेळोवन दी म्हूण ह्या गायन दरी देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी येवकार करया. पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. परत सांगया पवित्र आत्म्या देवून ये. म्हणजे पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. हात आमचे हुक्ते दर्या मागुया. संसार पातकाक ओडतना आत्म्यान जिवंक म्हाका शिकय देवा. देवचार म्हाका नडतना सतान चलोवंक, सताच्या वाटेन चलोवंक म्हाका शिकय म्हूण त्याच देवाच्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागुया. संसार पातकाक ओडतना आत्म्यान जियोंक शिकय. देवचार पातकाक नडतना सतान सोसूंक शिकय. संसार पातकाक ओडतना, संसार पातकाक ओडतना आत्म्यान जियोंक शिकय. देवचार पातकाक नडतना सतान सोसूंक शिकय. पवित्र आत्म्या देवून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. परत मग या पवित्र आत्म्या देवून ये. दोन्ही हात आमचे वयर करया. पवित्र आत्मा आमचेर देवून येऊन दी. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये. मुझे थंय तूं रावोंक ये. उजवाड तुजो फांकोंक ये. मुझे थंय तूं जियोंक ये. हालेलुया. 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 Hallelujah. हालेलुया.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise the Lord, we thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise the Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळी कशी आसात? Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 जर आम्ही बरी आसूं जाल्यार एकामेकांक आमी सांगुया नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. प्रेज लॉर्ड. Praise Praise the the Lord. Lord. हालेलुया. Hallelujah. सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं म्हूण एकामेका हात दिवन सांगा. सायडीन आसल्यांक, फाटल्यान आसल्यांक, मुखल्यान आसल्यांक सर्वेस पर तुका आशीर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळा म्हूण देवाचे बेसांव तांचेर मागुया. हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बसात. थोडो वेळ देवाचे उतर आमी उसारया. ताच्या उपरांत आमी गायन घेतलें हांव. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. हर गांव तुका सुमया जेजू. हर गांव तुका सुमया जेजू. Arganto kasumia Jesu. हर गांव तुका सुमया जेजू. Arganto kasumia Jesu. स्तुती तुका सुमया जेजू. Study to kasumia Jesu. स्तुती तुका सुमया जेजू. Study to kasumia Jesu. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. साम चॅप्टर 67 वर्स 1 ह्या वेळार हे उतर आमी उसारया वडा ताळ्यान देवाची आशीर्वादां आमचेर देवरूंचे पासत देवाच्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांगचे पासत ह्या वेळार ह्या देवाच्या आशीर्वादाद्वारे देवाच्या उजवाडाच्या किरणाद्वारे सगळे आमचे अडकळे पयस आमचे पासत साम 67 वर्स 1 म्हज्या उपरांत सगळी आमी वडा ताळ्यान म्हणया देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं देव आमची दया करूं. आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद देव. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. देव आमची दया करूं आणि आमकां आशीर्वाद देव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आमचेर फांको. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. हात आमचे वर करया. देव लागीं मागया देवा आमची दया कर आनी आमकां आशीर्वाद दी. म्हज्या कुटुंबाचेर आशीर्वादा देवे. म्हज्या भुरग्यांचेर आशीर्वादा देवे. म्हज्या कुटुंबांत आसल्या हर एका घरचेवंताचेर हर एका संद्यांचेर तुज्या आशीर्वादा देवे. तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर फांके म्हूण हे उतर म्हज्या फाटल्यान विसरात. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं देव आमची दया करूं. आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद आनी देव. आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद देव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आमचेर फांको. आमचेर फांकूं. आमचेर फांको. आमचेर फांकूं. आमचेर फांको. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं. देव आमची दया करूं देव आमची दया करूं. आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद देव. आनी आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद आनी देव. आमकां आशीर्वाद दिवं. आणि आमकां आशीर्वाद देव. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आपल्या फांको. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर आपल्या फांको. मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकूं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांको. हालेलुया. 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 साम चॅप्टर 68 वर्स 20 कीर्तना 20 वर्स 7 आणि 8 वर्स 20 आमचो देव थारणाचो देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. ह्या वेळार समर्पण दिवया. जांपर जायत्या वायटांतून आमकां सुटका मेळोवंक आमी मागून आसा. ह्या पिडा ह्या अनवरां आमचेर आयल्यान हें सगळ्यांक समर्पण दिवन हात वयर कर. म्हज्या उपरांत हे उतर विसरात. आमचो देव थारणाचो देव. आमचो देव तारणाचो देव. आमचो देव थारणाचो देव. आमचो देव तारणाचो देव. सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. आमकां मरणांतली निवारता. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. व्हडा तळ्यान सांगया आमचो देव थारणाचो देव जावन आसा. तो सर्वेस्पर देव आमकां
मोरणंतली वाईटांतली पिडेंतली विघ्नांतली अनवरांतली कष्टांतली निवारता म्हूण व्हडा ताळ्यान आमी सांगया आमचो देव थारणसो देव आमचो देव तारणसो आमचो देव थारणसो देव आमचो देव तारणसो देव सर्वेस्पर देव आमकां मोरणंतली निवारता सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली सर्वेस्पर देव आमकां मोरणंतली निवारता सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली सर्वेस्पर देव आमकां मोरणंतली निवारता सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू सोमिया जेजू सगळ्या वाईटांतावन सगळ्या वाईटांतावन सगळ्या विघ्नांतावन सगळ्या विघ्नांतावन सगळ्या अनवरांतावन सगळ्या अनवरांतावन सगळ्या कष्टांतावन सगळ्या कष्टांतावन म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार म्हाका निवार सोम्या म्हाका म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार सोम्या म्हाका निवार सोम्या हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आमचो देव थारणसो देव जावन आसा तो आमकां मरणांतली निवारता वायटांतली निवारता हर एका कश्टा वेळार आमची संगात आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. वैगिनी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ताचें नांव जेजू क्रिस्त जावन आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. सगळे आमी उबे रावया ह्या ಗಾಯನದವರಿಗೆ ಸಂಗ್ಯಾ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರುವ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿದ್ರು यावेळा दुनिया आमचे उक्ते धरून ह्या गायनदरी सम्याक आमचे ते स्वागत करूया ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ह्या वेळार दुनिया आमचे उक्ते धरया आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10 देवाचे उतर सांगता भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा गबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतवंत हातान हांव तुका सांबाळटा ह्या वेळार परत सांगया सोम्या म्हजे संगता राव म्हज्या कश्टा वेळार म्हज्या दुखी वेळार तूं म्हाका जाय म्हूण ह्या वेळार काय कर मागया ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ Hallelujah, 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 Hallelujah. परत Hallelujah म्हणून स्तुती करूया सोम्या Hallelujah. हात आमचे उक्ते धरया दोळे आमचे दंप्या सुम्या हांव काळोखांत आसा हांव दुखीत आसा हांव कश्ट म्हणल्यार काळोखांत आसा पिडा म्हणल्यार काळोखांत आसा सुम्या ह्या वेळार उजवाड दिवंक म्हजे संगी राव हांव मरणाच्या थडीर आसा आत्मीक मरणांत आसा सुम्या काळोखांत फातकांत आसा सुम्या पिडेंत आसा दन्या ह्या वेळार तूं म्हाका जिवीत दी तुजें म्हूण ह्या गायनदार आमी मागुया ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಾಧಿ ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸು
ಯೇಸುವೆ ಧ್ವನಿ ಆತಂಚ ವೈರ್ ಕರ್ನ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಧ್ವನಿ आतमचे वक्त दर्या मागुया सुम्या म्हज्या दुखी वेळार सुम्या म्हजी आवय जावन तूं म्हजे संगी रावन म्हाका बुजवण दी म्हज्या कश्टा वेळार म्हज्या रिणा वेळार म्हज्या सलवणी वेळार सुम्या म्हजो बापूय जावन तूं म्हाका वेंगेन घे सुम्या कित्याक आज हांव कश्टांत आसा दुखींत आसा रिणांत आसा वायटान सांपडला तूं म्हजे संगता राव सुम्या म्हूण ह्या वेळार आमी मागुया ನೀರಿನ ಸಮಯದಿತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಪರಸಂಗ್ಯ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಲದ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ सगळे आम्ही सम्या कापूया ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಪರಸಂಗ ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 सगळे बडातला स्तुती करूया सम्या हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचे उतार आमी ऐकुया सुरेश पौर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय असो जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या
हाचे उपरांत जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजलेमाक गेलो. जेरुजलेमांत बोकऱ्याच्या दरवट्या लागीं एक तळें आसा आनी हेब्रेव भाशेंत बेतसाता म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें म्हण जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसुल्लो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसुल्लो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावं खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक आलेल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणूच ना. हांव देवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतरूण आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतरूण घेवन चलतच रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बसया. मोगाच्यानो सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. प्रेज द लॉर्ड. ह्या पावसाक आयले म्हणटाना म्हाका शॉक जालो. कोलो पावस रजाभरान दिला गे पावसाक. जाल्यार ह्या थंडयेंत ह्या शेळींत तुमी धैर्य घेवन आयिल्ले आबळे तेंच वर्तें एक प्रेतान तुमचें ह्या मागण्या थंय. आनी तसलें एक निजावन कश्ट काडन प्रयत्न केल्ल्या वेळार देवी ताका पर्याय दिता जाय तितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमी आज कशीं आसात? हां, तर कांय तोंदरे ना. आमचें एक काम उरलें ना जाल्यार बोले गे वचत मागाचें तें करचें हें करचें म्हणून देवाक अर्गां. तुमी सगळीं बरीं आसात. प्रेज द लॉर्ड. मागाचें गे आमी मागाचें गे. हां, म्हळ्यार खंयचे घडये भलायकी पार्थ आमकां सांगूंक जायना. हवा बदलले बरें आमी बदलते आसता न्ही. एक घडी बऱ्यान आसता आनी कडेन राग येता आनी कडेन देश वेता आनी वटी आसता आनी सारकी आसता. कळ्ळें म्हूण सांगूंक जायना न्ही. देखून आमी मागत रावचें पडटा. ओके. किर्तन 119 साम नंबर 119 वर्स 68 68 वाक्य सांगता, तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. न्ही गे, तुमी बाय पाठ म्हणटाय. तूं बरो आनी बरें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. देव बरोच तूं न्ही. देव एकलो मात 100% बरो, सर्व बरो. तूं सर्व बरो न्ही गे. आमी सोर बरी गे. देव सर्व बरो, आमी सोर बरी. आमी बरींत न्ही. देवाची भुरगीं न्ही आमी. देखून आमी बरें आसा अशें म्हूण देवाची खुशी वयगी न्ही. खंडीत जावन देवाची खुशी केन्नाय ताची भुरगीं बरींत आसा जाय. पळया, आमकां हें कालें म्हूण सांगता थोडे फावटी देव बरो घेवन सांगूंक कश्ट जाता. कितले फावटी मागलें हांवें मेळना. कितल्या वर्सां हांवें मागलें मेळना. कितले फावटी आमी मागलें मेळना. कितले रेतीर मंदिरां गेलो मेळना. हांवें हे गरजाचेर मागलें ना. जागो रेजिस्टर जावंक मागलें ना, मेळना. बरें मार्कां भुरग्यां पास जायचें म्हण जास्त पास जाला, मेळना. बरें कॉलेज सीट मेळ्ळें म्हण मेळ्ळी ना. CET सिलेक्शन जालें ना. येणें विजा मेळ्ळी ना. पिडेक वखद दाक्तरान ना म्हूण सांगला. कितले वखद गेले भलायकी बरी जायना. ना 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 म्हणून आमी अखेरेन अंत जाता गे म्हणून. हां,
ना म्हळ्यार आमचं जावंक साध्या जाता आसा. तुम्ही बरें सुरू म्हणजे सांगलें काले म्हळ्यार आमी सगळीं बरीं आसा न्ही गे, बरीं आसा, बरें आसा. पॉजिटीव बरोवचो म्हळ्यार तो पॉजिटीव चिंतचें. आमी पॉजिटीव चिंतिना जाल्यार, बरें चिंतिना जाल्यार, सकारात्मक चिंतिना जाल्यार आमी बरीं जायना. एकलो पिडेस्त बरो जावंक ताका म्हणूच ना जाल्यार बरो करचो कसो? बरो करचो कसो? एकल्याक मार्गादेकेर आशिल्ल्याक ते पांय मोठा आशिल्ल्याक ती केसे तो पळोवन डाक्टरान एकल्या म्हळें गे तुजो पांय समा करियत, तुका आस्पत्रेक व्हरता या. नाका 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 म्हाका जेवंक गत ना, हांगाच बसून मागता म्हणा लागलो गे. मागीर ता बरो करचो घाल्याक. तशी थोडीं हांवें सेंता जाल्यार बरें सकट फिरमत चिंतात, म्हाका पळोवंक येतात, म्हाका कांय आण दितात म्हूण चिंतात की कितें कोणागत. तशी चिंतची बारी अप्रूप. पूण सगळ्यांक की हांवें बरो आसा जंय, बरें जाय जंय म्हूण आशा अपेक्षा आसात. पळया पूण आमकां हें केदाळां मेळचें, केदाळां मेळचें, केदाळां जावचें म्हणल्यार एक सवाल मतीन दोशीत आसता. केदाळां फादर कितलो तेंप, कितल्यो रितीऱ्यो करच्यो? 13 नोवेनां जालीं, 9 नोवेनां जालीं, आनी कितें 13 सांत आंतोनीचें जालें, आनी कितें कळालें करचें? कितले रितीऱ्या मंदिरां जालें, आनी कितें करचें? पळया आयचो संवसार बारी आमचोरी. आमकां आतां कितें जाय जंय इन्स्टंट. कितें येयलें कापी जाली, कुडलें म्हणून उदक वतलें कापी जाली, बटन घालो कापी मेळ्ळी. हरी एक आमकां इन्स्टंट जाय जंय, इल्लो वेळ राखचें नाका. ते रेशनाच्या अंगडी बागला कोण हें राखचें फाटीन तायली अशें अशें म्हणून रेशन आयिल्लें गेलें फाटी रावता तें. राखाचें येत पडटा न्ही, राखाचें येत पडता. बँकाक ते तुजे पयशे काडूंक गेले म्हयन्याचे आयिल्ले, राखाचें येत पडता. ते इतले दिसले ना जाल्यार मागीर तेय फाटी येतात, ते रवानात. ताकाय राखाचें, हरी एक घडे राखाचें न्ही गे. राखण जाल्यार जायना. कोतकोतो येता म्हणसर राखाचें न्ही गे. उजो पंकुल्लो पेटता म्हणसर राखाचें न्ही गे. नाल्यार शेळेंत खावंक जाता ना. राखोंक आसा संवसारान, राखण जाल्यार जायना. आमी तितलें शिकचें शिका जाय, परिक्षा दिवची ती जाय, इंटरव्यू दिवची जाय, आनी वेटींग करीत रावा जाय. खंयचेय वेटी नासतना बसाकी राखा जाय, रिक्षाकी राखा जाय, विमानाकी राखा जाय, रेलाकी राखा जाय, हर एक राखा जाय. मोर्न मात खंयच्या घडयेन गोत्तू ना. घडी म्हातारी म्हणटात एक पडी देवान उडास केल्या पुरो आसलो म्हणून. पूण समा बाय तुका आनी इल्लें वाचो म्हण ना गे, त्या नातवाच्या काजारा म्हणसर वाचो म्हण ना. ना वय वय मोन आसलें तशें काजार जालें न्ही बाय आनी मरी येत न्ही. वय वय ताका भुरगो जावं म्हण ना. हां वय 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 ताका मागीर जालें इल्लें जालें भुरगो जालो ताचो पयलो कुमकार जावं दी फादर. तो पयलो कुमकार जालो, ताका बरें काम मेळों दी. आं जालें काम मेळ्ळें, ताका काजार जावं दी. हे नातू जालो, नातवा काजार जाता म्हणसरी हिका मागीर मरो म्हणना. देवान उडास केल्या बरो आलो. कोण आसो काय गोत्तू ना, काय दुसऱ्यांचो गे पळोवंक आयिल्ल्यांचो गे गोत्तू ना. कोण आसो हांवें थोडे फावटी सांगचें तुजो गे बाय म्हजो गे म्हणचें. आं म्हळ्यार आमकां समजना करेक्ट खंयच्या तात्पर्या उलयतात म्हणून. आमची मनशां बारी बुदवंत प्राय जाल्यार कितें बुदवंत कितली आगोत्ताय. आं आयकना म्हणटात. आमी सांगिल्लें पुरो आयकता. तांकां एक गाळ दिया गे, काल्या पादा मागाळी येट्टाय म्हणटात. पळया कुडलें तांकां समजता. आमचे मनशाक काय समजूंक काबळे बारीक कश्ट. उपादेशाक आवस्वर 3 इकराय वळ म्हणटा. ताणें सगळ्यो वस्तू तांच्या काळा पुरत्यो केल्यात. तांच्या काळा पुरत्यो केल्या. हर एकाक एक टायम आसा. देज ए टायम फॉर एवरीथींग. उपादेश आवस्वर 3 काडल्यार एक टायम उठोवंक न्हिदोवंक जेवंक खावंक बरोवंक हर एकाक एक टायम आसा न्ही गे. त्या भायर ताणें तांच्या काळजांत अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. अनंत काळाची प्रज्ञा घाल्या. तरी आरंभांतल्यान शेवट पर्यंत देवान केलां तें आटापूंक मनशांच्यान जायना. प्रेज द लॉर्ड. देवाचो वेळ देवाचे काळ आटापूंक मनशांच्यान जायना. पळया कितली आमची आलोचनो
ताच्या कितल्या वरत्योय देवाची योजना निंगे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. राखचें कोणाचें काम? आमचें काम. राखचें वेस्ट न्ही. देवाची मांडावळ कार्य जायचें जाल्यार आमचो रंग नजो. देवाची मांडावळ सोकास बांय कोडल्या शिवाय उदक मेळना, बोर काडल्या शिवाय उदक येना. पळया, हर एका तसो वेळ आसा. भलायके मागता, जायना फादर, म्हाका भलायकी कित्याक येना, म्हाका भायर वचूंक का, भलायकी येचें काल भायर वचून भलायकी पाड जाल्यार परतू इतले पयशे खर्च करून परतू फाटीं रिणार पडना. पयलें भलायकी बरी जावन दी. आमी राखता वो टायम वेस्ट न्हय. देवाची मांडावळ आमी चुकोवंक जायना. आमचो रंग नजो. आमी भलायकी मागता. ब्रेक थ्रू जाय. कित्याक जायना कळना. एक इतलें गळटा, एक उराना, आमी एक प्रमोशन जायना, आनी कितें जायना, हें आमी चिंते आसता. भलायकेक मागता, कामाक मागता, प्रमोशनां मागता. पूण देव कितें सायलंट पाद्र्या बा. देव कितें कांय उलयना. देव कित्याक मावून रावला. देव कित्याक दिना. देव दिता घेयना. देव दिता. आमी सारकें तयार आसतना मात्र. काल हांवें सांगिल्लें, सारकें तयार आसतना भुरग्यांक दिता. आमी तयार नाजाल्यार भुरग्यांक दिना. भुरग्याक कोणें बसचें? ताका जाल्यार भुरगें भलायकी नातलें जाल्यार ताका कोणें बसचें? पळय, सारकें तुमी तयार आसतना भुरग्यांक दिता. देखून की प्रिंसिपल कितें म्हळ्यार, गॉड्स डिले इज नॉट इज डिनायल. देव तडव करता म्हूण सांगिल्लें कुडलें. देव दिना म्हूण न्ही. देव दिना म्हूण न्ही. देव तडव करता फावो तो वेळ येवच्या खातीर तुज्याच बऱ्याक. प्रेज द लॉर्ड. कोणाच्या बऱ्याक? आं, म्हज्याच बऱ्याक न्ही, पाद्र्याबाच्या बऱ्याक न्ही. हां, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अब्राहम आनी सारा पळया. अब्राहमाक 100 वर्सां बसावणी दिली. 125 वर्सां जाताना भुरगें जल्मालें न्ही. भुरगो जल्मालो. 25 वर्सां राखलो. सुरवेर ती आयकल्लें सारांनी. पळय, तुका रेवेच्या कळनात इतलीं भुरगीं जातलीं म्हणून. पयलें तो अब्राहम आतारो जाला. आतां पळोवन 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 अब्राहम आतां बागोवंक सुरू जालो. तरी पळोवन पळोवन रेवेच्या कळनातलीं भुरगीं जातात न्ही. तितले देवान ताका सांगलें, वयर पळय, काले आसा नेकेत्रां. कितें आसा? हेणें अब्राहम वयर पळोवन निट्ट जालो. निट्ट जालो आनी नेकेत्रां वेचूंक लागलो. हे सारा आसा पळय पुरा पळोवन जोक म्हणून आसता. आमी आसले बरी. हय, जोक दिसता म्हणून. अब्राहम आसुल्लोय ना. अब्राहम भावार्थान पाती येयलो आनी 25 वर्सां जाल्या उपरांत आमी उत्पत्ती ग्रंथ स्वर 21 थंयसर आसा पळया 12वी ओळ. आपणें सांगिल्ले प्रमाणे सर्वेस्पर साराचे दाया दवरली आनी ताणें ताका दिल्ली बसावणी पाळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सारा गर्भेस्त जाली आनी सर्वेस्परान नेमलेलो वेळ येता. सर्वेस्परान नेमलेलो वेळ येताना ती प्रसूत जाली आनी अब्राहमाक ताच्या उतर प्रायर एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो मेळ्ळो. देवान एका चेरक्या भुरग्याक ताका दिलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अरण्यात इस्रायल इजिप्तांत गेल्या उपरांत कितलीं वर्सां गेली? हां हां, कितलीं? 8 वर्सां. 40 वर्सां. तुमी थोडी इस्रायलाक गेल्लीं आसात. इजिप्ताक गेल्यात. बसतार कितलीं वरां काडलीं? थोडीं वरां. थोडीं वरां. वाटेर रावन गेल्यार थोडीं चड जालें. थोडीं वरां. बसतार कांय एक दीस जाल्यार एक रात म्हण चिंतया ना 2-3 वरां म्हण चिंतया. चिंतया हांगा बेंगलोर गेल्ले म्हणया जावन दी. तितल्या पयनाक
वर्सां कितलीं काडलीं 40 वर्सां 40 वर्सां कित्याक गी म्हूण सांगलां पळया द्वितीय नियमांत आवाज दुसरी वळ सांगता 40 वर्सां तांकां गुंडायलें खालते जावंक परिक्षा केली नितळ कर्ण तांकां थोडे फावटी पिडा येवन भलायकी दिवन तांकां सोम्याच्या कुशीन तांकां गुंडावन हाडलें तांची मत खंय खंय आली मदें मदें इजिप्ताक गोवन पळयताले थंय बरें बरें पियाव आसात लसूण आसा मांस आसा तें या हां हे इशीन येता आसतना तांकां पियाव लसूण मेळना खाली एक मांस मात्र खाली माण्णां मात्र चप्पे चप्पे जाता आनी कितें जाता तांकां कितें कितें करीन देवान तांकां 40 वर्सां तरबेती दिली आमकां एक तरबेती आमकां कश्ट आसात थोडो तेंप जालो काळ जालो वेळ जालो पूण तरबेती उडास दवरया तेन्ना द्वितीय नियम 8 दुसरी वळ आमकां सांगता सर्वेस्परा तुज्या देवान कश्टा मुखांत तुजी परिक्षा करचे खातीर आनी तूं ताचे उपादेश पाळूंक कुशी व्हरता की ना म्हूण सारकें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका फाटल्या 40 वर्सांनी अरण्यांत तुज्या सगळ्या पयना वेळार कशें चलोवन व्हेलो म्हणलें उडास दवर तूं देवाची कुशी करताय की ना म्हणलें पळय मुख्य जावन आमकां आतां मागलें मेळ्ळें ताचेर उडास आसा ताचेर उडासच ना म्हाका तुका आमचे रेतीरेंत कितें जाणां बरेंपण जालां ताचे उपरांत उडासच ना अप्रूव खंय एक एकली मेळ्ळी फातर तुमी तेणी त्या थंय आल्यात कित्याक त्या झाडां म्हाका हें बरेंपण जालें आतां पळया फातर नीट जाल्लो ताचे उपरांत म्हाका तुमी खंय आहात म्हणून गोतूच ना बाद्र्यापा आज मेळ्ळ्यात वर्सां 25 जालीं पळया आमकां उडास वेचो वेग्गी न्ही उडास वेचो वेग्गी आतां रेती आयकल्ली सांज जाताना उडास वेता देखून आनी एटी हांगा घे थंय ती मागीर उजवाडटाना पुरा उडास वेता फ्रेश आज आयकोंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुज्या सगळ्या पयना वेळार कशें तुका चलोवन हाडलो म्हणल्यार उडास दवर देखून तेंच द्वितीय नियम आवाज 8 5 वळ सांगता जशें एक बापूय आपल्या भुरग्याक शिस्तेन वागयता तशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका शिस्तेन वागयता म्हूण जाणा जा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्वेस्पर तुजो देव तुका शिस्तेन वागयता म्हणलें जाणा जा देखून हें सगळें कोणाच्या मांडावळींत आसा हां कोणाच्या मांडावळींत आसा देवाच्या मांडावळींत आसा तळ्या लागीं पिडेस्त आसलो कहली पिडा ताका आरेची पिडेस्त आसलो म्हूण घालो हांगा पिडेस्त कितलीं वर्सां राखलो तो हां 8 30 38 years 38 वर्सां 1 न्हय 2 न्हय 3 न्हय 4 न्हय 38 वर्सां पळया आमकां हांगासर एक धाकटेरान 1 म्हयनो तुवें उठोवंक ना म्हणून थंयसर सांगलां जाल्यार आमकां खंत लागले हें केदां करचें हें कशें करचें कितें करचें उठोवंकूच ना इल्लें म्हणून उठोवंक ना गे विचारता आमी 38 वर्सां उठोवंकूच ना ह्या मनशाक थंयच आसा कितलो थेंब काडलो पळया 38 वर्सां जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक मोण आसा गे कितें म्हळें ताणें कितें म्हळें हां ना म्हळें गे वय म्हळें गे हां ताणें म्हळें म्हाका तोळ्यांत देंवयतलो कोणूच ना तो आणकी चिंता तोळ्या विशयांत वयकी ताका हांगात न्हिदोवन हांगात श्याम जाला कोणना अरे तोळ्याक उठता पडता बरो जालें आं बरें हां हांव हांगात न्हिदता म्हूण चिंतला कोणना ताणें थंय ताका आराम जाला तळी स्थिती जाल्या पळया थंयसर ताका देवान जेजून ताणें दिल्ली जाप सारकी ना जाल्यार 38 वर्सां वचून आणकी जाप सारकी जावनाची
तर सारकी जाप दिवची म्हणून ताका दवरलो थंय आणखी जाप सारकी जावना जेजून ताचे बीर मत पावलो खंय जेजू इतल्या वर्सां पिडेस्त आसा म्हण ताचे दाया दाखोवन जेजून तुका म्हळें उठ काणगेत अंतरूण आनी चाल आमची जाप सारकी ना जावयेत पूण देव दया दाखयत आस वेळ देवाचो आसतना वेळ देवाचो येताना आमकां वाट दाखयत आस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कातोलीक पळय सभेची दोतोन आसा 2731 नंबर म्हणून आसा पळय तातूंत आसा आनी एक आडखळ जावन प्रत्येक जावन खऱ्यापणान मागोवंक सोदतल्यांक लाभची जावन आसा सुक्ती हाका मात बरें जावंक मात्र न्ही मागण्यांत ही सुक्ती मागण्यांत जेन्ना काळीज देवातावन विंगड केल्लें जावन चिन्नांक उगडासांक बोगणांक अत्मी बोगणांक सयत कसलीच रूच आसना मागोवंक मोडना मागोवंक मोडना मदीं कितें कितें येवचें आनी अत्मीक सुक्ती ही एक अत्मीक पिडा पळया तेन्ना ध्यान मागण्याक सुक्ती येता ह्या घडयेन फकत भावार्था वरवीं जेजूक ताच्या जेस्यमणी म्हळ्यान आनी ताच्या समाधींत आमी लद्दोवन रावंक आसा जेस्यमणी म्हळ्यान तुमकां एक वर म्हजें सांगता रावंक जालें ना गी जेजू कितें सांगता मागण्यांत राखोंक समाधी कडेन कितले दीस रावलीं 3 दीस पोंडांत न्ही गे थंयसर ही वेतात बायल मनशां पांत्यार वेतात ताका मागोवंक वेतात थंयसर तांकां ती कूड मागताली पुरले उपरांत ती तांकां माती घालून घातली न्ही शिळा काडची मागचे ही मागोवंक येताली पूण थोड्या मागोवंक बऱ्या देवणान ओगेत बसल्यात भितर मोरी राखताली जेजूच्या जिवानपणाक ह्यो मागोवंक गेल्यात उरले मागोवंक नात मागोवंक नात खंय धांवल्यात बियान धांवल्यात लिपोवन रावल्यात पळया हें आमचें जावंक नजो आमी कितें थंयसर जे शिवण म्हळ्यार समाधींत लब्जांचे बरी आमी राखून रावचें पडटा गोवा सकण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता तो मोरा जाल्यार यातेच फळ दिता जर उतार कडपी सुवातेर पडले थंयसर ते करपण वेता न्ही देखून आमची सुवात बरी जायचय देव राखता ही सुवात बरी जायचय इटाळ गादो जायचय थंयसर कोसूंक आसा थंयसर सारें घालूंक आसा गोबर घालूंक आसा आनी थंयसर तो कुसोंक आसा मागीर थंय वमता न्ही गे थंयसर वंपलें किल्ला जाय देखून थंयसर उपजा तोड मागण्याचें झुज मन बदलावपाक सोदचें पडटा आमी मागण्यान झुजल्या वेळार बरेंपण जाताच देव वेळ करिना वेळ करता तुमकां भोगोवंक पुरो थोडे फावटी वेळ करता जावंक पुरो कित्याक आमी खालते जावंक कित्याक आमी खालते जावंक ह्या आमचो कंट्रोल आवट ऑफ कंट्रोल जाला थोड्याचो कंट्रोल आहा पळय सोऱ्याचेर गेला ड्रग्साचेर गेला आनी हे सिगरेटीचेर गेला आनी खंयच्यार गेला कंट्रोल गेला खंयच्या वायट संवयांचेर गेला आनी देव राखता हाका बरो करीचें म्हणून बरो कशें राखता हाचो कंट्रोल समज जायना जाल्यार लिव्हरान मरता या लंग कॅन्सरान मरता आनी कितें जाता सकट लिव्हराची पिडा आयिल्ले सकट लंग कॅन्सर जाल्ले पिवंडे या म्हूण न्ही पूण हे केल्ले आसात पळया ते ताका बली जातात हे केल्ले आसा ते बली जातात पूण ते पिडेस्त पुरा हाचे वरवींच न्ही उडास तोरा आमचो कंट्रोल सारको करूंक देव राखता कंट्रोल सारको करून सांबाळूंक आमच्या वाहन अर्जंट पावयचें वांकडो तिंकडो मारोंक देखून सकाळ वरां येत पडटा स्पिडान येलें जाल्यार कणयेन पडटाय तूं वेग्गी पावताय देवा सरसीन हांगा मागोवंक न्ही थंय मागोवंक तशें करूंक जायना देव हांगाच दिता तुका हांगाच दिता देखून आमी आनी एक कितें म्हळ्यार आमी मागता वस्तू ह्या संवसारांत संगती त्यो दितेल्या देवाकच लब्धना ज्या दाळा आमी त्यो दितेल्या देवाकच सोदून येता त्या दाळा आमकां पुरा मेळटा प्रेज जालो देखून आमी सोदचें खंयी सूख जालां खंयी मिस्टेक जाला सोदचें ह्या आमी सारकें करूंक आसा प्रेज जालो
हालेलुया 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 ऐक म्हजे मागणे उद्धार स्तुती म्हाका आयच्या दिसा आमी देवा लागीं कितें मागलें हां म्हजे मागणें आयक पूण उदार काळीज म्हाका दी आज कळ्ळें गी म्हजें काळीज उद्दार जावना जाल्यार ताणें दिल्लें हांव तूं भितर घालतां पुरा आमकां करता रवींद्रनाथ टागोराचें मागणें तें पळया भारी अर्था बरीत पळया भारी अर्था बरीत आमी खालते जावं आमचो कांटलो सारको हाडूंक आनी तशेंच आमी देवाकच सोदून रावंक देव आमकां राकाशें करता कातोलीक पयस दोतोर न्हू 1501 1501 नंबर कातोलीक पयस दोतोर बूक आसा थंयसर आमच्या बूक स्टॉलार मेळटा पळया तातूंत बरें तरान सगळें बायबलांतलें आठ आपूण थंयसर बरयलां मोट्टुयें दोतोनी बरी आनी तातूंत बरयलें आसा पिडा कांतांत स्वता थंय चिंच्याक थोडे पटेन देदेसपरपणाक आनी देवा विरोध उठोवंक थंय कारण जाता आमी जर पिडेंत एकदम स्वार्थी जाता देदेसपर जाता आनी देवा विरोधी उरता देवाचे पातयेनी चुकता आनी तशेंच एका मनशाक चड परिपिकाय जोडूंक मॅच्युरिटी जोडूंक ताच्या जिवितांत कितें गरजेचें न्हय म्हूण पळोवंक आनी गरजेवंतां थंय परतोवंक कारण जावंक जायते फावटी पिडा देवाक सोदूंक आनी ताचे थंय पाटी परतोवंक करता पिडा देवाक सोदूंक आनी ताचे थंय पाटी परतोवंक करता हांवें तुमकां सांगचें हें पुरा कित्याक तुमी वचतना तुमच्या भलायकेन हेरांच्या भलायके मागोवंक आयल्यात हें सगळें आमी जिखून दवरी जाय आमी देवाक सोदून आसांव गे कोणा सोदून आसांव आमचो कंट्रोल खंय दवरला आमी खालते आसांव गे हें सगळें देव पळयता पळया सांतीना संवसारांत कितें जावं पेसारतालो व्हडलो जायचो व्हडलो सेनाधिपती जायचो नवार्थी जायचें म्हणून ताका देवान लोटून घालो पडलो दंपार फुटलें तो मागीर जिनी बरो तोंटो तोंटोत जालो पूण त्या वेळार ताणें ध्यान केलें सांते जिनी वाचली वांजेल वाचलो आनी तो गेलो एका माट्यांत ताची तलवार सायडीक समोर पडली एका माट्यांत वचून थंयसर मागलें दीस आनी रात मावणांत काळोखांत आनी काळोखांत कोणाचेर बसून मागलें आनी थंयसर ताका कळ्ळें संवसार बेश्टो आनी ताका तें ज्ञानोदय जालें आनी कितलें बरें ताणें मागीर बरयलां आत्मीक अभ्यास पळया जर तर ताका ती पिडा येवं नासली ताका तें मार जावं नासलो जाल्यार झुजांत हाडार तो मार जावं नासलो जाल्यार जर तर तो आस्पत्रेंत पडूं नासलो जाल्यार जात तें पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सांत मोनिका पळया कितलीं वर्सां राखली 17 वर्सां काल सांगिल्लें 17 वर्सां ती रक्तस्रावाची स्त्री कितलीं वर्सां राखली 12 वर्सां कुर्डो कितलीं वर्सां राखलो कुर्डो कितलीं वर्सां राखलो हां जल्मातावन कितलीं वर्सां कोणाक गोत्तो ताका 10 वर्सां जावं की पुरो 25 जावं की पुरो कितलीं जावं पुरो न्ही जल्मातावन कुर्डो जल्मातावन कुर्डो जाल्यार राखोवंक जाला त्या कुर्ड्या भारती मावा तितलीं वर्सां राखोवंक जाला न्ही त्या 12 वर्सां रक्तस्रावाची कितली न्ही 12 वर्सांनी राखोवंक जाला ताच्या उपरांत 38 वर्सां राखोवंक जाला जल्मातावन कुर्ड्या राखोवंक जाला तुका आनी म्हाका मात राखोवंक बारीक कस जाता न्ही देवाच्या वेळार राखोवंक कस जाता सोम्या तुज्या वेळार दी पूण दी म्हाका न्ही तुज्या वेळार तुज्या कुशे प्रमाणे मोनिका विशयान सांत आगोस्तीन बरयता शी वॉटर द ग्रावंड वीथ टियर्स
गॉड कुड नॉट इग्नोर सच फेथ. तिने दोळ्यांच्या दुखांनी थंयसर तिचे मागणें म्हणल्यार शेत तें भिजयलें. तसलो भावार्थ देवाक दिनासतना हांव सादी जावं ना आनी म्हजें कानवड तरपण जालें म्हणटा सांत आगोस्तीन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळया बाकीटा पळया ती म्हणटा तिचे विशीं मस्त सद्दां हांव सांगता एक म्हाका तांणी अपहरण करून घातलें जाल्यार हांव जेजूक वळखात येना. पळया ती कश्ट त्या कश्टांत बरेंपण हाडूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पाद्रे पियो ताका गाय जाल्ल्या वेळार सगळ्यांनी हिणसिलें ताका आनी ताका घाण येताली. ती गाय घाण येतात न्ही, घाण येतात. रीता गाया सुलांगा ती एक सिस्टर जाल्ली. सिस्टर लागीं येनासली, घाण येताली कठीण घाण. गाय न्ही तो तेन्ना आमचे बरी आतां एंटीबायोटीक घालून बरें करनासलें आनी तो जेजून दिल्लो गायने. हरी एक दीस तो वोंवता इतलो घाण येतालो. पूण ज्यांच्या घडये रीता मोरान पावली त्या कम्युनिटीन मात न्ही सगळ्या शहरांत परमळ येवंक सुरू जालो. प्रेज द लॉर्ड. तो परमळ कोलो कितें परमळ कितें परमळ कितें परमळ दिसांनी लोकांक कळ्ळें की रीताचे गाय तावन ती परमळ येता म्हणून. ती मोरान पावल्या. तिचे मोरण वावोंक बिस्प मेयार सगळे धांवन आयल्यात. मागीर पयलें गाणी कोण दिनात, गाणीक कोण दिनात न्ही. पूण तिणें वावयली ती गाण, तिणें वावयली ती गाण. पाद्रे पियोन वावयलें तें सगळें टिका ताका हिणसोवचें ती दूख सगळी वावयली. तो म्हणटा प्रे होप डोंट वरी. माग बरवोस कंत करिनाका. बरवोस आमकां निराशी करिना. देखून माग बरवोस आनी कंत करिनाका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू जेजू तूं खंय येताय. परतून जेजू मागीर सुकटीच्या बेटा पोरी जीव कोण आसा. कितले बरें कथा न्ही. खंय येताय खंय येताय खंय येताय. पळया राखोण आसा राखोण आसा. मानसीक तज्ञ बऱ्याक सांगतात. मानसीक तज्ञ जावन जाणवाय अशी आसा की हिलींग इज नॉट लिनियर. म्हळ्यार हाका आमकां बरेंपण जायचें जाल्यार पिडेन बरें भलायकी जायचें जाल्यार सोंसणीकाय आनी राखचें भोव गरजेचें. आज केल्लो गाय कुठलेय गूण जाता ताका 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने या 1 वर्स म्हणसर राखचें पडटा. आमी राखो कस जाता राखो कस जाता ना. बरेंपण फुर्तें जाता. बरेंपण जाता गे पाद्रे वाणकी दूख येता. गाय गूण जायना काय गाय गूण जायना काय. आमचोरताय काल्याक थोडी एका म्हणेन आमचोर न्हू पुरा काम करतात मागीर परतून वेग्गी न्हिदतात. आमचोरोंक नजो देवान दिल्लो टायम आसा हर एकाक. आनी एक शॉक ह्या दोगो कुडींत आसता पर्यंत थंयसर आमकां बारीक कश्ट बरी भलायकी देखून बरवशान सकास मेंदवांत रिवायरींग जायचें खंय. देखून एकलो एक्सिडेंट जालो पिडेस्त. पळया थोडे फावटी सकास मोत येता सकास बरो जाता आमकां आमचोर तो पिडेस्त मोतीर ना म्हणून आमी सांगते रावता.
तो चिंता मुझे जालें म्हणून येतात तांकां आयकतातय तांकां तें आयकता उडासोरा कान उक्ते आसतात सकाळ ते मेंदवांतले थंयसर तें हलल्लें मार जाल्लें सकाळ रिवायरींग जावंका आमचे वायर उलपाल्ले रिवायरींग करना आमी गडगड जाल्ले कुठले दुसरे दिसा आमचे स्टावी येवण जायना फ्रिज येवण जायना गिजर येवण जायना लायट येवण जायना खंयची येयना कुडले फोन लायनमॅनाक न्ही समा कर म्हणून तो म्हणटा पुरा उलपाला रिवायरींग करी जाय हे सायबा तुका डब्बूल कूल दिता एक रिवायरींग कर सायबा म्हाका हांगा एक गोट उडूदा करूंक बरें जायना जालें रिवायरींग जाय आमचोरान पूण हाच्या भितरलें रिवायरींग कुडलें जायना बरवोस आसल्यार मात तें रिवायरींग जाता बरवोश्यान सोकास सारकें जाता हार मारले पिडेस्त पर्यंत सारकें जातात देखून तो बरवोसो गर्स प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी एक गर्ज बोक्साणें आनी द्वेश म्हणलें वीक आंगांत आसल्यार तें वीक काडूंक इंजेक्शन दिवचें पडटा न्ही जीव धाड जाल्यार वीक काडूंक आनी एक इंजेक्शन दिता तें आनी एक वीक तें वीक ताचेर सुचोवन न्यूट्रल करूंक आं पळया गे वीक काडिचें पडटा हें वीक रागाचें हग्याचें मसराचें आमचें तें राग दवरलें बॉक्सान दिना सासरलें हें आसा पळय तें समान जायचें जाल्यार आमकां बॉक्साणें दिल्यार मा सारकें जाता बॉक्साणें दिल्यार बरेंपण जाता हांवें पळयलां बॉक्साणें दिल्ल्या पिडेस्ताक कॅन्सर दाखतेरान जायना म्हूण घरा हाडली केस बरी जावन ताच्या उपरांत 20 वर्सां वाचला 60 वर्सांचो म्हातारो ल्हान न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया 80 वर्सां प्रायमचो वाचलो पळया कठीण तकली उखलून जावन न्हिदोंक जायनातली कितले वर्सां 3 वर्सां न्हिदोनातली एकली स्त्री केदार तिच्या मरण पावल्ल्या बापायक बक्षिल्लेंत त्याच घडये ती दुगूण जाली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 एकलो हांव आनी मुखार म्हज्या भावा कडेन राजी जाता कोर्टांतली केस फाटीं काडटा ताका बरेंपण जावं दी म्हूण सांगून ताका फोन करन त्या दिसा न्हिदलो 4 वर्सां तो न्हीद पडनातली ताका त्या दिसा न्हीद पडली प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड बॉक्साणें दिना जाल्यार तो बक्षिना जाल्यार वाडनी तुमी बक्षिसय जेजून कितें म्हणा वसा आनी समाधान तुमकां म्हणा ताणें ती समाधान काण घेना जाल्यार ती शांती खंय येता खंय येता तुमकांच पाटी येता तुमकां डबल समाधान मेळटा हांवें ताका बक्षिलां न्ही म्हजें काम जालां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बॉक्साणें आनी समर्पण सरेंडर सगळी तुमचो हुस्को ताचेर सोडा म्हणटा सांत पेद्रो ताचेर सोडा सगळो तुमचो हुस्को तो थंय ववयता ते कुर्सा जायत तो जागो आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बरें करून ताका साध्य आसा ना तर खंडीत आमी आणखी चड पिढी सत्य आल्या येदो सदान सांबाळना तो बरें करतास सगळो हुस्को ताका दिया ताका समर्पण करा कोलोसेकार पयल्या पत्रांत पयले आवाजपर 20 आनी 4 वोड हे सगळे कश्ट पवित्र सभेंत बरेपण जेजू कुर्साक हांव समर्पिता कोणें म्हळें कोलोसेकार बरयलें कोणें पावलो न्हू पळया सोडवणच्या हातेर जावन बदलून समर्पिलें तुजे कश्ट तुकाच थंय दवर न्हू पिरगोन रावल्यार आपले तुजे कश्ट सोंसूंक तुका कश्ट जातात कश्ट हे दळतात ते सोंसूंक कश्ट जातात पडापड आणकी चडटा जेजू ते तुका हांवें दिल्यात ते तुका दिल्यात बरेंपण जावं सकट पिडेस्तांक सगळ्या पिडेस्तांक बरेंपण जावं कार्लो आकुती सांत कार्लो आकुतीस पळय ताणें ताजे कॅन्सर पिडा तो पिरगोन बसोना ताणें थंयसरी कंप्युटराकान घेवन जेजून केली असरिया ताणें नेटार घाली पळया थंयसर आमी पीड आयली म्हणलें कुडलें म्हजें जालें म्हणून वचो एक पांय मोडले कुडलें म्हजें जालें म्हणून वचो कळ्ळें तें आरुशी म्हण एकलें आसा ताचो पांय मोडलो तें डेली इंटरव्यू घेतालें हुशार भुरगें स्पोर्ट्सान हुशार
स्टेटान फस्ट काडलें नॅशनलाक गेल्लें तें भुरगें तरणाटें अरुशिमा तें वेताना तें डेल्ली वेताना वाटेर ताका कितें केलें ताका चोरांनी ताका रेल्वार हाते करून प्रयत्न करताना तें आयकूना तांकां तें मारूंक रावलें देखून लोटून भायर गेलें. ट्रेनाच्या पाट्यार एक पाय चेटणी जावन गेलो. पुण्यान ते भायर उरले कूड भायर उरले. पळया बोबो घालना आसा सगळी रात गेली. उज व्हरताना कोण गे कितें बोबाय करता म्हणून येवन ताका बचाव केले. ताचो पाय कातरलो. पूण ताच्या उपरांत कृतक पाय काडून घेवन ताचें ल्हानतावणें सोपान आसलें. हांवें तें माउंट एव्हरेस्ट चडाचें म्हणून चडलें तसलें आसली एका आमी ताळयो पेटी जाय. पळया पाय कातरला आर्टिफिशियल पाय दवरला तें काडून घेवन थंय चडलें. पोरे कुर्डें चडलां. कुर्डें एव्हरेस्ट माउंटेनाक कुर्डें चडलां. अत्यंत उबार असो दोंगर संवसारांतलो ता चडला. आयसाचें पर्वत आमकां दोळे आशिल्ल्यांक बऱ्यांत एका गुड्या चडचें म्हळ्यार बारीकच जाता. आं आमची ना बा म्हजे गांठी हो ते पेजार गेल्या कुर्सो वाटे वचोंक नाका हांगा ते करता कुर्सा वाट. पळया गे आमकां बारीक कस जाता. पळया तुमकां बरोस आसा जाल्यार करूंक शकतात. तुमचो पाय काडल्यार व्हडणी तुमी आशिल्लें सोपान करूंक शकतात. सारकें काम करूंक शकतात. एक हात ना जाल्यार व्हडणी एक पाय ना जाल्यार व्हडणी एक दोळो ना जाल्यार व्हडणी दोनूय पाय ना व्हरतें मोनीस आनी आमचें तें हांगाचें गालडाडी पिरगेजेचें आं तें नाय आमचें. पळया दोन पाय नात जल्मात हाडूंक नात. हात नात न्ही. करेक्ट आयकलें तुमी. करेक्ट आयकलें. जल्मात हाडून काले नात हात नात. करेक्ट. कुतयो मात रात न्ही जाल्यार तें सद्दां बास्तार वचून आळवास कॉलेजीन MBA शिकून थंयसर व्हडल्या कामार ह्याच शारांत आसलें. आतां आणकी खंयच्या दुसऱ्या कामार सोडलो आसता हय. पळया कितलें हुशार. पळया जायना आमकां तें ना हें ना म्हणून पिरगू हाडून तूं बसल्या आणकी. पॉजिटीव आमी जायचें. पिडा कांय न्ही. पिडा एक सांगात आसली बरी जाली म्हणाची. आमी अशें पॉजिटीव काम करतना आपशी ती पिडा वेता. थोड्यांनी चिंतलें म्हाका उसमोड भितर बसून ते पुरगी म्हणून ते गेल्यान जनेलाय बंद बागेली बंद सक्कडी बंद थंयसर कांबळ पांगूर न्हिदोळ पुरगी म्हणून ते गेल्यान. आमी भितर येतले की आमी पुरगी म्हणून येता. फंगस तें आसलें आनी खंय तें आणकी फंगस येता. ताच्या बदला इल्लें उजवाड सुर्याच्या उजवाडा येवन इल्लें सोलोवन इल्लो बरो उस्वास काडून घेवन इल्लें उस्वास एक्सर्सायज करून आनी कितें कर इल्लें घट्ट ताळ्यान मागून आनी कितें कर बरीं जातात. कितल्यान उसमोड आसली उसपोट नातिल्लें बरी जाल्यान बरोवश्यान मागणें कर प्रयत्न कर जाता. जायना म्हूण चिंती नाकात. खंयची पिडाय ताका असाध्य न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देखून समर्पण कर. तुजें वजें सोम्याक समर्पण दे. तुजें वजें सोम्याक समर्पण दे आनी जिये. जेजूच्या हातां समर्पण दे. सर्व हांव दिता सोडवंदारा हांव समर्पित. तुजी पिडा शिडा तुजी तकली पडापड हरी एक आनी लांब जेजून गूण गेले लांब आवदेचे पिडा उडासतोर एकलेक मात्र तापांतलें गूण गेल्लें कोणाक हां पेद्रूचे सासूमांक तांकां उठोवन ताणें इल्लें च्या कापे करी गेलें तिणें थंय अर्जंटाक तिका मात तापांनी दिल्ली गूण गेल्लें. उरली पुरो लांब आवदेची देखून म्हजी पिडा लांब आवदेची हांव बरो जाता गी जाता. कित्याक जायना जाता जायना जाल्यार पिडे मारपा तुका आणकी बरो जावन देव उपाय करता. आणकी बऱ्या प्रयोगा तुका घालता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. पळया देखून भलायकी जायचें जाल्यार हंतांनी एकच पटी न्ही
ताका खरो भावार्थ जाय, कळनासतना मागोवंक जाय, कश्ट स्विकार करूंक जाय आनी भोगसूंक जाय, समर्पण करूंक जाय. पुरपुरोन रावल्यार, राग दवरल्यार, भावार्थ नासतना आसल्यार, समर्पण करिनासतना आसल्यार, थंयच उरल्यार ती पेडा केदार गुण जावची. पळया देखून आतले खंयचे म्हणी सुख लांगी पळया तुज्या जिवितांत. भावार्थ सारको नांगी, बोरवोसो नांगी, बोगसून सुख लांगी, समर्पण करूंक नांगी, खंयचे सुखलां पळया. थंयसर देखून हंता हंतांनी बरो जावंक. कुर्ड्याचेसून बरो केलो. सुरवेर ताका कालें केलें, ताची थिंपी काण मातयेन रावन ताका सारयली. तुका दिसता की तिक्के तिक्के काल गैरें दिसता. मागीर परतून सारयलें आनी सारलें. तुका दिसता की म्हाका आतां सदां मनीस तळटे गेल्ले बरी दिसता. परतून विचारलें, मागीर सारकें दिसलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हंतांनी तूं चिंता एकूच वाटी बरें जायचें म्हणून. एकूच बरें जालें, एकूच वाटी पडल्यार देखून तुका इल्लें बरेंपण जालां की पळय. इल्लें बरेंपण जाल्लें आज 4 मेटां काडूंक जातात. फाल्यां आणखी इल्लें चल तुका 10 मेटां काडूंक जातलीं. चल तुका मागीर 1 किलोमिटर चलोवंक जाता. चलनासतना घरा बसल्यार आहा पळय थंयच उरताय. कोण मुखार मुखार चलता, मुखलें मेट काडता, तो फाटींस रावता, तो रावला थंयच उरता. नंगी थंयच उरता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. देखून आमी आज हाका आनी एक कितें गरज आसा म्हणलें पळया. आमकां बोगसाणें आनी समर्पण. डॉक्टर डॉन सीजल म्हणलो एकलो सांगता, when you give space for healing, the brain can create new paths of peace. पळया आमकां ते सोकास गूण जाताना आमचो ब्रेन सोकास एजेस्ट करता की ताणें पुरा कामां एकूच वाटी दिवता बोळना. इल्लें सुरू दोळ्यांक, जिबेक, हातांक, पांयांक इल्लें मागीर एकूच फावटी बरो जायचें म्हूण सांगूं न्हू. जावं न्हू फलादा कडेन वत्त मारा जाल्यार बारीक कश्ट. देखून ताका परतून शॉक जाय जाल्यार कश्ट. देखून सकाळच बरेंपण करता, गडबड नाका. तुवें समा करूंक जाता. पापा फ्रांसीस म्हणटा, वी मस्ट अलाव आवर सेल्स टू बी हिल्ड. आमी देवान गूण करूं आमकां आमी सोडी जाय. टू बी रेकन्सायल्ड विथ आवर पास्ट. आमकां कितें जालां, पिडा आयल्या आनी कितें जालां तें एक आमकां शिक्षा अशें म्हूण चिंतून जावचें न्ही. ताणें अशें केल्लेवर जालें म्हणचें न्ही. ताचे वरी म्हाका अशें जालें म्हणचें न्ही. ताचे वरी जालें आमी कितें करचें, ब्लेम करचें न्ही. ब्लेम घालचें न्ही. पेल्याचेर ब्लेम घालचें न्ही, देवाचेर ब्लेम घालचेंय न्ही. आमी कितें करीत आमकां आयिल्ल्या सिट्युएशनाक रेकन्सायल जायचें. म्हाका आतां आर मारल्या, म्हाका आतां कितें जालें, स्ट्रोक जालो. समज आमकां साध्य आसा, जायना म्हूण ना, जाल्लीं मनशां आसा सारकीं जाल्लीं. पळया सोकास देखून टू बी रेकन्सायल्ड विथ द पास्ट एंड विथ आवर वुंड्स. आमचे घाई स्विकार करी जाय. रोडोवन बसचें न्ही, ते स्विकार करी जाय. हांव गायल्या वय म्हाका एक्सिडेंट जालें, वय ताका कितें जावन आमी सांगचें न्ही. आमचे मस्त जाण आसात कितें करता, ताका जावना पळय, ताका संकट बिरवना पळय, म्हाका जालें पळय, खलें पळय. देव कोणाचो चड मोग करता? हालो पातक्यांचो. देव पिडेस्ताचो मोग करता की भलायकी आसल्याचो मोग करता? पिडेस्ताचो उडास तर. सैतानाक हांगा ते कुसोन आसा पिडेस्त, थंय सैताना पुरसोत ना. तो थंय 5 स्टार हॉटेलाक गेला डान्स करूंक. हांगा पुरसोत ना. ह्या पिडेस्ताक ते गायी बांदूंक, ती गाण सोसूंक थंयसर सैतानाक पुरसोत ना. पळया हांगासर जेजू आसा आनी जेजून प्रेरण दिल्लीं बरीं मनशां आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तुमी ह्या आश्रयांत आयल्यात.
हांगासर पिडेस्तां आंधली पागडी कुश्टोन आसची निरंतर मागणे सोलसो जागो सैताना येडेंच ना कोणी मुजे थंय सैताना वायट आसा दुश्टी आसा म्हणून चिंतल्यार ती भितर रिक्तनांत गेल्या हांगा ना तुमी चिंतून रावा नाकात बेश्टे ताका चिंतून भितर दवरनाकात पूर आस हांगासर देवाचें काम चलता हांगासर जेजू काम चलयता इतलें बरें काम सुमार 400 लोकां वरवीं 60 जाणांक सदां न्हीत वाडचें पोसचें एक रूवी काणये नासतना पोसचें म्हज्या पिरकेचें एका घरा एक आवय आनी दोगां कश्टां जालीं थंयसर एकल्यान थंय आगोण घालचें थंयच कालोवचें कोणाक एकलें भलायकी ना एकले तकली सांबाळना आनी एकले आवय मातारी तिका उठोवंक तांकां जेवंक खावंक तांक ना हांगा पाद्र्यापा सांगिल्ल्या वेळार ते गायकी हाडन तांकां आस्पत्रे खर्च बरें पाद्र्यापान दिलो तांकां पयलें सारकें करी जाय न्ही ताच्या बळा हाडूंक पळया एक रूवी काणये नासतना हांगासर पोसतात मस्त लोक तुमी दान दितात व्हेरी गूड आनी हय दानानच काम चलचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण दान थोडे कडेन घेतात पूण तितली बरी सेवा दितात की आमी नेना पळया हांगासर हें काम चलता देव जे रितीन आमच्या जिवितांत आसा द नेम ऑफ गॉड इज मर्सी म्हणटा कोण पापसाहेब फ्रांसीस पोरसोरुल्लो देवाचें नांव दया ताका दया दाखोवंक मात्र कळटा शिक्षा दिवचो देव न्ही दया दाखोवचो देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव आमच्या चरित्रेंत आमच्या जिवितांत वावुरनूच आसा हांव पडलां हांव पिडेस्त जालां हांव कश्टांत आजपर्यंत आसा कॅन्सरांत आसा आनी कितें म्हजें सांगता एक मात 100% आसा कोण देव जेजू 100% म्हज्या सांगता आसा उडास्तोरा ये पिडेस्तिनी हे आंतुळणार आसचे उडास्तोर तुज्या सांगता जेजू 100% आसा जेजू आसल्या सगळें आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून एका कॅन्सर पिडेस्तीन सांगिल्लें आसा इतले कश्ट जाताय बाये तुज्या आंगार सगळ्या कॅन्सर विस्तारला तें तूं जाणाय शिकपी मनीस ती पूण ती आराम आसली मरता म्हण सांगलें एका म्हयन्यान ती मरोंक ना 3 वर्सां गेल्यार मरोंक ना ती आसा घरा पूण ती म्हणटा म्हजी पिडा जेजूक भेटोवन दिल्या तुका दुकानांगी तुका बोन कॅन्सर आसा ब्लड कॅन्सर आसलें तुका दुकानांगी ना ते जेजूक दिलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हें कितें करचें पडटा देव चरित नासता थोडे फावटी खबर नासतना क्वायटली मौन तरान जेजू आमच्या सांगता मिस्तेरा बरे रितीन सांगतात आसता तें उडास्तोर आनी हाका एक वर्तें गरजेचें समर्पण वायट काडचें म्हळ्यार फकत सैतान धांवडावचें न्हय वायट काडचें म्हळ्यार म्हजे थंय आसलेल्या रागाक हग्याक मोसराक फडकीरपणाक जिद्दाक चकडाक आनी वायट सवयांक आमी भायर धांवडावचें आनी जेजूक भितर आपोवचें लेट गो आनी लेटींग गॉड गो पळय लेटींग दीस थिंग्स आउट आनी लेटींग गॉड इन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमच्या फडकीरपणांत कोड उबगणांत आमच्या ह्या सगळ्या ट्रॉमा शॉक धक्यांत आमी भिरांत येता थंय धांवणी आमी भायर येयचय भिरांत तर नंतर रावचें न्ही कितले मागल्यार भिरांत वचना भायर परतून येता कळली गजाल जेजू आसा सांगात आसा पुरा आसा म्हळ्यार पळया आमी तांकां भायर येयचय भायर येना जाल्यार एक दीस एका पिडेस्तीन मागलें मागतना समाज संकल्प पायलो हो बरो ही स्त्री हिका बरेपण आसा बरेपण जालां आनी ती घट्ट आसली कांय 60 प्रायाची न्ही कांय 45 वर्सांची स्त्री तिका मागलें बाये उठ आनी बस म्हळें बसली आतां चल म्हळें चलोवंक जायना भाद्रापा म्हणाली कळ्ळें म्हणा नाका तिका चल येत हात धर म्हणचो म्हळें चल म्हळें चलयलें हात सोडलो चल म्हळें चल्ली न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
पळया मस्तपटी आमी आमच्या भिरांत येता भायर येयसय आपात येता भायर येयसय देखून भलायकी जोर जाल्यार हंतांनी सक्रामेंता वरवीं उडास्तोरा कुमसार येवकारिस्त पिडेस्तांची मागणी हे सक्रामेंत आमी पिडेस्तांक 6 म्हयन्या एपटी म्हणजे जे सक्रामेंत दिवंक आपण हाडीच पाद्र्यापाक हातूंत तो बरेंपण जाता मांद्रेडता असली पिडेस्तां उठोन मागीर बरी जावन मी सांगायल्ली आहात कितले वर्सां जावन मांद्रेडता आली उठोन बरी जावन आयिल्ली आहात पळया हे सक्रामेंत रेगुलरली आनी आमचे मौनांत दूख आमचे सुम्या समर्पण आमी मागासय आमच्या कुटुंबां आनी समुदाय मुखांतरे आमी बरेंपण करूंक शकता आमी तांकां हेरांनी तांकांय आदार दिसय तांचो आदार आमी घेसय म्हाका व्हडलें पळोवचें नाका म्हणजे थोडे तसली स्थिती थोड्यांची तर बारीक कश्ट आतां घरा गळोवन हाडीचे दुयेन कामां वचाचे दुयेन नंतर आवाजे मागीर गळचें कोणें जेवचें खंय जावन तितलें ना थोड्यांक तितले एक स्वार्थ आसता पिडेस्तांक आमी पिडेस्तांची मागणी एक भोवा पुरबाय सक्रामेंत कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी आमकां पाटीन दिता आनी येवकारिस्त भितरली सकत णव सरता देखून थोडी सुचना मौनांत मागात राव कीर्तन 37 वळ आमकां कितें सांगता सुरेस्पर मुखार शांत राव ताचेर भरवोसो दवर अनेक लोक रेस्त जालो अनेक लोक ताका कांय जावना म्हूण चिंतून रावं नाका उसांबळ जायनाका बोक्षी काळजातावन आनी मुरी मायाची मजत माग कुर्सामणी उबो रावून माग तुज्या कुटुंबा संगी माग तुवें कश्ट समर्पण कर आनी खंडीत जावन न मेळलेल्या काळार हांव येतलो म्हणलो सुरेस्पर देवाज येतलो बरें करूंक केदींच पाटी सरचें नाका आमी आतां हांगास आराधन करून मागोंक आसा आयतीन जावया Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Good morning. कशें आसात म्हज्या मोगाचें न्हू आज 11 दीस जावन आसा हालेलुया देव तुमकां जाणाक आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी कित्याक म्हळ्यार तिसऱ्या दिसाच्या त्रिंदमांत कितें तुमची विनवण्यो गरजो मागणे कितें सगळें घेवन येयला प्रत्येक तरान तो जेजू आम्हा सर्वांक तुमकां आशिर्वादांनी बेसवांनी भरून दी हालेलुया Hallelujah. म्हज्या मोगाचें न्हू पयल्या त्रिंदमाच्या दिसा प्रत्येक तरेन भयण हांगा मागून आसली आनी अशें की तिच्या दुवेक 4 म्हयन्याचे गुरवार इल्ले समस्या आसले काल ऑनलायनीर आराधन तिचे धू आयकोन आसले आनी ह्या 4 म्हयन्याच्या गुरवार आसल्या आपल्या दुवेक ब्लिडींग जावन आसले एका डॉक्टराची सल्ला घेता आसतना डॉक्टर म्हणूंक लागलो की भुरग्याक काडीचे एबॉर्शन करीचे म्हज्या मोगाचें न्हू आराधनांत प्रत्येक तरा विस्वासान काल ताणें मागोवंक सुरू केलें आनी सांज जाता आसतना ताणें चिंतलें परतून अनेक डॉक्टराच्यो सल्ला घेवया सांजेर अनेक डॉक्टराच्यो सल्ला घेता आसतना डॉक्टर म्हणालो कांय गरज ना सगळें सारकें आसा हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. म्हज्या मोगाचें न्हू ब्लिडींग स्टॉप जालें आनी देवान गर्भांत आसत्या भुरग्याक वाचयलें कित्याक म्हळ्यार बाबार्थ खंय म्हणल्यार तिणें एक उतार उसारलें अशें आसा की भाग्यवान सांत आंतोनीन आपल्या हातान पवित्र सक्रामेंत उबारता आसतना एक गाडाव बुकेल्ल्या गाडवान जर दिमी घालत जाल्यार जर भाग्यवान सांत आंतोनीच्या हातांत आसलो येवकारिस्तांतल्या जेजूची सकत ह्या गाडवान वळखून घेतला जाल्यार आज ह्या समस्येक वळख जाल्ल्या म्हज्या जिवितांत तो जेजू बरेपण लाभयना की हालेलुया Hallelujah. वयाना इतलेंच मुजोन तुजो बाबार्थ म्हज्या मोगाचें न्हू हे सिंपल ल्हानशे काणी तुमी आयकला जांफ्रो ती काणी सांगून ह्या आराधन आमी सुरवात करया एका दिसा बायल हर एक दिसा गोवाले म्हणचे पळय शेजाराच्या घरांत नवी कोणी आयलात बड्याक सदांच तांची मुस्तायकी मेळीत आसा ती सारके धुयनात ती सुकयतात ती मुस्तायकी मेळीच जावन आसा तांबडी दिसता आसा कितें कितली बुरशी मनशां हर एक दिसा गोवाले तिणें कंप्लेंट सांगचे की शेजाराच्या घरांत बुरशी मनशां आयला तांची मुस्तायकी मेळ्ळी
ताणें धुल्ले वस्तूर ह्या मुस्ताकी ती क्लीन जायना ती मेळीच आसा. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सुमार दीस उपरांत एक दिवशी भयण आपल्या घोवाक आपोवन म्हणटा की देवाक अर्गा. आमी सदां पळोवन पळोवन म्हणी ती मनशां सुदारली. आज तांची मुस्ताकी भायर सुकयल्ली मुस्ताकी बरी क्लीन दिसून आसा. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. ताकाच घोव म्हणा लागलो की तांची मुस्ताकी सदांच क्लीन आसा, तांची वस्त्र सदांच क्लीन आसा, आमचो विंडो क्लीन नातलो. हालेलुया. हालेलुया. आमचो विंडो मेळो आसलो आनी कालच्याच दिसा राती सांजेर आमचो विंडो बरो करून क्लीन केलो. त्या खातीर ती तुजी मुखल्या घरची मुस्ताकी तुका आतां क्लीन दिसता आसा. हालेलुया. हालेलुया. आमचें जिवीत तशेंच जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एका दिसा आमकां संवसारांत सगळें मेळ्ळेंसो दिसता. जावं फुरो आज कुटुंबा खातीर मागूंक आसा आमी कुटुंबांत म्हज्या मोगाचें न्हू. इजी न्हय की 10 वर्सां 15 वर्सां 25 वर्सां 50 वर्सां 60 वर्सां गो बेलें सांगात जिवचें. कितें ना कितें आमची मुस्ताकी एक बरी मेळी मेळी दिसता. हालेलुया हालेलुया. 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 त्या खातीर आज आमची अंतस्करणां आमची काळजां आमी नितळ करया. आज मागया ह्या तिसऱ्या दिसाच्या त्रिंदुमान म्हज्या मोगाचें आज तो दुसऱ्यांची खोडी काडच्या बदलाक आज म्हजेच विशय चिंतून हांवें थंयसर शांत जावचें बरें न्हय. म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक तो सारको ना, ही सारको ना, ताचो शर्मो सारको ना, हाची हे समाना आनी कितें कितें म्हणच्या बदलाक आमी कित्याक आमचे भितरच आमी खंयचे आडे परतून त्या सुवात येता आमचे भितरले आडे आमकां आडयता. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 50:9 वड 1, 2, 3 म्हणटा की आमचे आडे आज आमकां स्टक करून दवरला, दुसरें कांयच न्हय. हालेलुया. ह्या भयणी सुमार कितें दिसता फुरफुरली. तांची मुस्ताकी सारकी ना, ताणें धुल्ली वस्तूरां सारकी ना, आनी कितें ती मेळी ती बुरशी ती तशी ती अशी. हालेलुया. हे आयकोन एक गोवाक एक दीस पुरो जालें आनी सगळो विंडो बरें ताणें क्लीन केलो. दुसऱ्या दीस ताच्या बायलेक साप क्लीन सगळें दिसूंक सुरू जालें. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. परतून म्हणटा हे तिसऱ्या दिसा त्रिंदुमांत आमी आसा. आमी पळोवचे नाका दुसऱ्यांचे, आमी नदर गेले आमच्या काळजाचेर. आज म्हाका आनी तुका सासणी जिवीत अनुभव करूंक जाय. हांवें आनी तुवें एकल्याचो संवसार सोडून वचूंक जाय. म्हज्या सांगाता कुशिली शेजारी आनी कोण म्हज्या सांगाता येनात. हालेलुया. तर म्हज्या समस्ये म्हजे परिहार जायचे, समस्ये म्हजे परिहार जायचे, सुटका म्हाका जायचे, सडवण म्हाका लाभचे, बरेपण हांवें सोडून घेवचें. त्या खातीर हांवेंच म्हाकाच नितळ करून घेवचें, हांवें म्हाकाच सुटका हांवें जोडून घेवची. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 आज आमचो विंडो आमी क्लीन करया. हालेलुया हालेलुया. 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 आमी नाका दुसऱ्यांचो विंडो पळोवचो, दुसऱ्यांचे जनाला पळोवची नाका, आमचो विंडो आज क्लीन करया. म्हज्या मोगाचें अद्भुत ह्या तिसऱ्या दिसाच्या त्रिंदुमांत दैवी सकत आमी अनुभव करूं शकता. दैवी पदवी कित्याक जेजूनच म्हणला जॉन चॅप्टर 14:14 म्हज्या नांवांचे कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटे. प्रॉमीस जेजूचे जावन आसा आनी जेजू दिताच म्हज्या मोगाचें न्हू. कित्याक आज ह्या आसऱ्यांत तिसऱ्या दिसाच्या कशें ह्या भयणीन म्हणलें की भाग्यवंश सांत आंतोनीच्या हातांत आसल्या येवकरिस्तांतल्या जेजू पळोवन जर गाडवान तिमी गाडप परिवर्तन जालां वयस जाल्यार आज म्हाका परिवर्तन करून घेता. हांव विश्वास जेजूले मागता, तो जेजू म्हज्या मागण्याक कान दिता. म्हज्या मोगाचेर कुटाम हे कुटाम आमी एका मनाची जावन घोवान आनी बायलेन एक मनाची जावन आज आमी मागण्या करता. वयस जाल्यार आज आमच्या घरांत देवाचे उतार आज उक्ते करून गो बायलां एका मनाची जावन तो बायबल उक्ते करून आज मागूंक सुरू करता. वयस जाल्यार तुझ्या भुरग्यां खातीर आज खंय प्रवेची गरज ना. हालेलुया. हालेलुया. व्हडलें हालेलुया. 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 न्हय की रितीऱ्यो म्हज्या मोगाचें न्हू आयकोंक न्हय, रितीऱ्यो आमच्या काळजाची परिवर्तन जायचे. आज पावर एंड अथॉरिटी जेरेमाया चॅप्टर 1:10 पावर एंड अथॉरिटी देवान तुज्या हातान दिला. आज तुका सकत आसा, तुज्या मागण्याक देव कान दिता, तुज्या मागण्याक सकत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचे मागणे हे भावार्थाच्या लेवलार पावों दी. तुज्या भुरग्याक काम ना गी, तुजो भुरगो हे ड्रॅगेडीस गी, तुजो भुरगो हे वायट सांगळे सांपडला गे, आज काजाराक सैरीक मेळना गे, घरदार ना गे, एक मनाची जावन मागया. एक मनाची जावं फुरो गव्हाची कितें अस्कत काय आसा ते सोदूंक वचनाका, बायलेची कितें अस्कत सोदूंक वचनाका, सोड एक मनाची मागता आसतना जेजू
आमच्या मागण्या कांदितलो तस जेजू या आल्तरेर आमच्या मध्ये येऊन असा स्वागत करूया ते जेजू काळजात हांव एका वराच्या आराधनात आज मागूंक सुरू करूया जसे या बहिणीन ब्लिडींग जाता आसतनाच जेजू तिने उलो मारले आणि म्हणा लागले की म्हज्या गर्भांत असल्या भुरग्याक तुवें सांबाळीची जेजू आज सुम्या तुवें म्हज्या भुरग्याक हात लायची जेजू तो जेजू आमच्या मध्ये येऊन असा तो जेजू आमच्या मध्ये येऊन असा त्या जेजू स्वागत करूया भावार्थाच्या दृश्टीन जेजू पळोवया भावार्थाच्या दृश्टीन जेजू पळोवया आज तो जेजू आमची काळजां मनां ऊस वाडयतलो आमची जिवीत तो परिवर्तन करतलो दैवीक शक्तीन तो आमकां भरतलो दैवीक ज्ञानान तो आमकां भरतलो कोणा दिमी घालूंक जाता जाल्यार दिमी घाला दिमी घालूंक जायना जाल्यार होडना उबे रावनूच तुम्ही येवकरिस्तांतल्या जेजू आराधन करया येवकरिस्तांतल्या जेजू आराधन करया दोनी हात वयर बारा आनी म्हणा 121 कीर्तन सगळे वडातळान हे कीर्तन सगळ्यांक उडा सुरू दी हर एकला चिवर बायाट उरो दी आनी सगळे वडातळान सांगात म्हणा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावली दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका पात करचो ना आनी रातचो चंद्री तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल दोनी हात परतून एपडे वयर बार नेट वयर बारया म्हज्या मोगाच्या ह्या हातांत आज आमचे जिवीत उबारया कुटुंबा जिवीत आज सुमेचे समर्पित कर दुसऱ्या पटी भावार्थान विश्वासान तुझ्या आदाराक जेजू पावता तो इस्रायलचो राखणो रातचे निदाना दिसाक क्षमेना आज तो जेजू आमच्या मध्ये हजर आसा आमच्या सांकळेत आमच्या समस्येत आमच्या बंदगणीत आमच्या बंदडात तो आमकां सुटका आनी सोडवण लाभयता विश्वासान म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पाय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना क्षमे इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका पात करचो ना आनी रातचो चंद्री तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल तिसऱ्या पोटी मागया खंयच्या समस्येक वळख जावन आयलाय तुझ्या भुरग्यांक आज काम ना की सैरीक मेळनात की खंयच्याय सवय तुजी भुरगीं आसात की आज माग येवकरिस्तांत थावन तुझ्या भुरग्याच्या जिवितान परिवर्तनाची सकत वळून येता युट्यूबार लायव्हर आसलेल्या भाव भयणांनो युट्यूबार चाट करतल्या भाव भयणांनो प्रत्येक तरान ह्या भयणीन काल येवंक जावंक ना युट्यूबार थावनच येवकरिस्तांतल्या जेजूचे नदर लायले आज तुम्ही घरांत आसा पारगांवांत आसा तुमकां ह्या सुवातेर येवन पावोंक जावना तो जेजू आल्फा ओमेगा हर एका सुवातेर तो तुका मेळोवंक येते आसा 38 वर्सां ताळ्या तिगान आसल्या व्यक्ती लागीं जेजू स्वयं गेलो आज प्रत्येक तर दैवी सकत या वेळा तूं अनुभव करून घेवंक शकताय दैवी पदवी तूं अनुभव करूंक शकताय जावं तुझ्या लिव्हरांत आज सूज आसा
या ऑनलाईन आराधना भाग घेऊन असाय आणि रडवून असाय दैवी सगत तुझ्या लिव्हर स्पर्श करू द्यावळा दैवी पदवी तुझ्या लिव्हर स्पर्श करू द्यावळा दैवी कृपेन तुझी तुका भरून द्यावळा भरून दे प्रत्येक तर कठीण वळवळट असाय फाईल्सच्या पिढ्याद्वारे हर एकला मागून असाय हर एकला मागून असाय दैवी सगत तुका स्पर्श करून द्यावळा या मरेकार पिढ्यात तुका सुटका आणि सोडवण प्राप्त जाऊन द्यावळा प्रत्येक तरान आजचे दोगांय सण भुरगे आज काम नसताना घरात असत आज परगामात या मागण्यात तू भाग घेऊन असे जांफरो दैवी सगत तुझ्या भुरग्यांक स्पर्श करू दे प्रत्येक तर साम 142 वर्स 7 बंदकाणींतलो जेजू म्हज्या भुरग्या भायर काड बंदकाणींतलो जेजू म्हज्या भुरग्या भायर काड बंदकाणींतलो जेजू म्हज्या भुरग्या भायर काड साम 142 वर्स 7 कंटिन्यू वाचूंक सुरू कर कंटिन्यू वाचूंक सुरू कर दैवी सगत तुझ्या भुरग्या स्पर्श करू द्यावळा दोन्ही हात नेट वयर बारया तिसऱ्या पोटी विश्वासान तुझ्या समस्ये तुझी इराराय तुझी अडकळ्यो तुझी बांदपासा तुझी अस्कत काय तुझे असमाधान तुका सोड नसू दे म्हणून वडा तडान म्हणया पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुझे पांय निसरो दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना चेवेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आनी सदां दोन्ही हात आमचे काळजार दवरया येवकारेस्तान त्या जेजूच्या दिश्ट कांसवया आस मागा प्रत्येक तरान तुमच्या भुरग्यां खातीर जॉब चॅप्टर 1 वर्स 5 जॉब हर एका दिसा आपल्या भुरग्यां खातीर एक एक बली तो भेटयतलो आनी देवा लागीं अशें मागतलो बाप्पा देवा म्हजी भुरगीं खंय वाट चुकल्यात वयस चुकल्यात जाल्यार तांचो गुन्यांव तूं बक्षी म्हणून मागतलो देव निंदा म्हज्या भुरग्यांनी केला वयस जाल्यार देव निंदा म्हज्या भुरग्यांनी केला वयस जाल्यार तांचो गुन्यांव बोगस म्हणून जॉब मागतलो या वेळा मागया आमच्या दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरया येवकारेस्तान जेजूचे दिश्ट कांसवया म्हज्या महान सगत दैवी सगत येवकाराची पदवी तुका स्पर्श करचो वेळ हो जावन आसा दैवी सगत तूं हात लावचो वेळ हो जावन आसा दैवी सगत तुका गुण करचो वेळ हो जावन आसा दैवी सगत तुझ्या भुरग्या परिवर्तन करचो वेळ हो जावन आसा दैवी सगत तुझ्या भुरग्याच्या मानसिक पिढ्याचो सोडोवचो वेळ हो जावन आसा दैवी सगत तूं गुण करचो वेळ जावन आसा दैवी सगत तुझ्या भुरग्याच्या जिवीत ट्रॅजेडी सगत सुटोन वेचो वेळ हो जावन आसा जेजू तुका आपयता आसा आवडा जेजू तुका स्पर्श करता आसा खंय आसा थंय दोन्ही हात काळजात दवर हे जेजू म्हज्या भुरग्या हात लाय म्हज्या भुरग्याची काकूत कर म्हणून माग आवडा दैवी सगत तुझ्या भुरग्या स्पर्श करू दे दैवी पदवी तुझ्या भुरग्या स्पर्श करू दे दैवी पदवी तुझ्या भुरग्या स्पर्श करू दे जांफरो तुझ्या नात्रांक जेजूच्या सराटा कर आणि माग आवडा माग आराधन करच्या पहिले मागा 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 आवडा जेजू काकूत कर जेजू काकूत कर दोन्ही हात आमच्या काळजाच्या दवरया कीर्तन 130 सगळे सांगाता म्हणून जेजूच्या नदर लावन जेजूच्या दोळे दापी नाका जेजू पळ्या उंडाच्या रुपार जेजू पळोवंक जाय जायते वेळा आमचे माइंड चंचल जाता उडो न्हय गी जेजूच्या काळीज जावन आसा जेजूचे रूप तुम्ही पळयतल्या एक वर जेजूच्या तूं नदर लायते भितरले त्यो काळजांतले गाय जेजू पेकयता दैवी सगत तूं अनुभव करूच ओन्ली जेजू पळयत राव जांफर थोडे पळोवंक जायना आळसाय जाता जांबो येवंक सुरू जाता जांफर गोमटी दुखल्या बरी जाता व्हड ना ओन्ली जेजू पळय कित्याक तुझ्या मुखामळ पर जळटले तुझे कुटाम पर जळटले तुझी भुरगीं बळा पर जळटली तुझी नात्रां पर जळटले तुझी जिवीत पर जळटले बळा ते जेजू पळोवन दोनी हात काळजात दवरून सगळे सांगता म्हणया घोंडाय ताव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सुम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुझे कांची देव
आमचे गुन्यांव तू मनात दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून परत म्हणया गुंडा येता आता परतून आमचे गुन्यांव तू मनात दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत तुझी काकू ते अगणित तुझी काकू ते अगणित बावडतान म्हणा बावडतान परतून एक वळीत सुरू करया बावडतान जेजूच्या नदर म्हणया घोंडा येता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोडेच्या ताळ्याक तुझे कान चिंत्यो आमचे गुन्यांव तू मनात दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत पूण तुझे लागीं आसा बक्षणे ह्या पासून लोक तुझी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशो रावतल्या पारेगरा प्रासर इस्रायल सर्वेस्पराच आशेता फांत्याक आशो रावतल्या पारेगरा प्रासर इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूट ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो सगळ्या आमी उबा रावया म्हज्या मुगाच्या सगळ्यांनी उबा रावया येवकरिस्तान जेजूच्या आमचे नदर राया येवकरिस्तान जेजूच्या नदर राया वेळ आज पेकोणी असो आनी सुटके असो त्या काळजात जेजू आराधन करता आसतना कोणाक मुखार येवंक जाय ती मुखार येवया त्या वेळा आनी मागा कोणी तिमी घालना नाकात मुखार येवन खाली उबा रावा आनी मागा इवन तुमच्या कदाला सोन जांफरो तुका थोडो वेळ जेजूच्या मुखार येवन तिमी घाल मागा उबे रावन मागाचेर तुका भोगता ओनली आराधन करया वळा आमी आराधन करता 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 आसतना सर सांकळेता सर बनकणिता सर बंदडता येवकरिस्तान तो जेजू तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो दैवी सकत जिवितान वळून येतली दैवी पदवी जिवितान वळून येतली जेजूचे नदर लावया आनी माग्या वळा दैवी सगळं अनुभव करचे खातीर माग्या वळा विश्वासान माग्या आमचे गुन्यांव मनात धरिनाका सोम्या म्हणून त्या जेजूक आमी उलो मान मागल्या वळा सगळे सुवा प्रमाणे शुभ वार्ता 22 वर्ल्ड 20 आनी 9 सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणा दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या जेजूक पळोवन जुवावून मोळे जेजूक पळोवन जुवावून दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या जेजूक पळोवन जुवावून मोळे जेजूक पळोवन जुवावून पळय देवाची शेळी पळय देवाची शेळी पळय देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती पळय देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती पळय देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती पळय देवाची शेळी संसाराचे पळय देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती पळय देवाची शेळी संसाराचे पळय देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती पळय देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा जॉन ती चॅप्टर 1 वर्स 49 वर्ड क्लेम करा सगळे म्हज्या फाटल्या म्हणा नातानायल्यान ताका जाप दिलो नातानायेल ताका जाप दिलो नातानायल्यान ताका जाप दिवन म्हणालो नातानायेल ताका जाप दिवन म्हणालो नातानायेल ताका जाप दिवन म्हणालो नातानायेल ताका जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो पुत्र दोन्ही हात वयर म्हणा मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू देवाचो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तू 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 जेसू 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 मुझे काळीज मुझे मौन मुझे जीवित मुझे अंतस्करण नितळ कर जेसू मुझे मौन मुझे काळीज मुझे अंतस्करण नितळ कर जेसू मुझे मौन
म्हज्या काळीज म्हज्या अंतस्करण नितळकर जेजू म्हजें मौन म्हज्या काळीज म्हजें अंतस्करण नितळकर हालेलुया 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 श्रमांतर मारीर मक्रांतल घोरम शंतर मारीर क्रांतल शंतर रिया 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 लॉर्ड send your power lord send your power lord send your power दैवी जेजू योकरिस्तांत जेजू स्पर्श कर अभिषेक कर anoint कर lord send your power जेजू दैवी सो भळनो देवळा योकरिस्तांत जेजू सो कोट उलो मारता ताच काळसा मन हुस्पडा पेकोणी लाबोय देवसरगे सांगळता काळगोच्या पदवेता अंतरगे संगता सोडय जेजू सोडय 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 वळा रिया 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 शंकर बारी मक्रांतला कोरबा शंकर बारी मक्रांतला रिया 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 जेजूच्या रक्ता देवसरा काळोखाच्या अंतरच्या पदवेक सोडका फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 verse 16 आम्ही सोडकले देवाची मंदिरा देवसर अधिकारना अभिषेक देवने उदे सगळं आमच्या दळ दापया जेजू बोला मारते रम्या हालेलुया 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 शंतर रिया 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 हालेलुया हालेलुया लॉर्ड सेंड योर पॉवर दैवी शक्ती सकट वळवते दैवी सकट वळवते क्लारा दैवी सकट जीवित वळवते सेवळा शोना दैवी सकट जीवित वळवते सेवळा रोबोट दैवी सकट जीवित वळवते सेवळा वलरियन दैवी सकट अनुभव करते सेवळा रिया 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 श्रमांतर मारी मकांतला रिया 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 योकरिस्तांत जेजू देवसरा काळोखाच्या पदवे अंतरच्या सत्ते सगळं वाईट सांगता सोडवन प्राप्त जाऊन देवळा योकरिस्तांत जेजू आपोड लिव्हर सोरसियस जाफर लिव्हरची पिडा जेजू ख्रिस्ताच्या नावात यावेळा सोडस देवळा हर एकलोच रिपोर्ट जेजूच्या रक्तान आज तो नितळ जाऊ दे रिया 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 हालेलुया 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 दैवी सगळं वळवते असा बोला मारा पवित्र सगळं वळवते असा वळा दैवी सगळं वळवते असा वळा हालेलुया हालेलुया प्रेस श्रमांतर मारी बंद करीता सुटका जाव deliver them Lord Jesus deliver them at this moment deliver this very moment deliverance hallelujah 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 ಎಲ್ಲ ಕಂಠಗಳು ಬಿಡುಗಡೆ ಆಗಲಿ ಸರ್ವ ಕಂಠಗಳು ಬಿಡುಗಡೆ hallelujah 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 ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮರೇ ತ್ರಿಯೇಕದೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಧ್ವನಿ हाथ ವೇರ ಬರ್ಮಣಿ ಅವಳ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಸಕ್ಕತ್ ಸಂಗತ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ त्रिएक देवरे ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರೇ ध्वनी हाथ ವೇರ ಬದಳ आमचे दापरमणी आवळा ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವರಿಗೆ म्हणे ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ सगळे म्हणून आराधन करा ರಾಜನಿಗೆ आराधने डोळे आमचे दाखवत जेजू आराधन करे काळ जाता ಆರಾಧನೆ नन्नेसु ದೇವರಿಗೆ
वैर बार्याने म्हणूया ಆರಾಧನೆ आराधने ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವರಿಗೆ आराधने ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ हालेलुया ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 दैवी संदर्भ दैवी संदर्भ जेसू जेसू सगळे मिळून हालेलुया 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 म्हणे हालेलुया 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 जेसू बोला मार जेसू बोला मार जेसू काय सध्या बोला मार म्हणया जेसू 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 आमच्या दोळ्यात आपल्या जेजू बोला मारा तुमच्या मध्ये जेजू येऊन असता बोला बोला मार जेजू जेजू बोला मार जेजू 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 सगळे दोन्ही हात वैर मारा बोला मार जेजू बोला मार तेराव जेजू All upon the name of Jesus माझ्या कष्टांत ये माझ्या समस्यांत ये माझ्या ऋणांत ये माझ्या अस्कांत ये माझ्या समाधानात ये जेसू जेसू बोला मारा ऑनलाईन आहे मागण्या भाग्यातले जेजू बोला मारा बोला या समस्या तो सण सदे बसा तुझ्या अडकड्यो तुझ्या अडचण्यो तुम्ही म्हणा जेसू जेसू तुम्ही म्हणा वडतण्या वडतण्या तुम्ही म्हणा आणि वडतण्या सगळे वडतण्या वडतण्या तुम्ही म्हणा येसू वटल्या सगळे सांगाता म्हणा जेसू येसू एक नामा सुटका मेळटा असा वळा सगळे आमच्या तोंड उक्ते करया दुनिया नेट वैर मारा आणि उलो मार जेजू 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 कांटेने उलो मार तुझ्या घरचे जाग्याचे समस्या सोडणं सुधी सोडणं सुधी सोडणं सुधी देव सर अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना तुझ्या कुडी भितर तुझ्या कुडीच्या विश्वाने देवसरा पदविना देवसरा पदविना देवसरा पदविना सड्या कुडी केवळा सड्या कुडी जे तुझी अमोलिक रगत या वळण होती सगळे म्हणा जेसू म्हणून उला मारिया वळा हे सगळं आमच्या वाळून होती येवकर इस्तान जेसू तुझ्या मोदल्यान येऊन असता वळा तुका आपोवते आसा तुका आपोवते आसा तू आपोवते आसा तू आपोवते आसा जेसू जेसू आमच्या कुडीच्या दोळ्यात आपल्या काळजाच्या दोळ्यात उक्त्या करया वळा आमच्या काळे सुक्त्या करया वळा जेसू तुझ्या काळजातले सगळे बातपासा लुटे जेसू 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 गैयसते उलोमा गैयसते उलोमा गैयसते उलोमा गैयसते उलोमा सुटका जेजू तुका लाभयते आसा सुटका जेजू तुका लाभयते आसा जेजू तुका सुटका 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 लाभयते आसा वळा जेसू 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 सगळे तोंड उगते एकडे जेजू उलो मारा सगळे तोंड उगते जेजू एकडे उलो मारा
एक कडेन तोंड ते जेजू उलो मारया वळा तुजे घरचे सांकळ तुका सोडून सोदे बंद कडेन जेजू तुका सोडून दिया वळा कोण जेजूच्या उलो मारता तेका सुटका तेका सुटका तेका सुटका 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 आम्ही मागोवंक जाय वगे रावचे नाही आम्ही वगे रावचे नाका कोण तोंड ते जेजू म्हणटा तेका सुटका प्राप्त जाता वळा रोमाकाराच्या पत्रांत 10:10 म्हणटा धर्मचक्रांत 2:21 म्हणटा जरमया प्रवाद पुस्तक 3:3 म्हणटा या वेळा ते सगळं वळून दे ते सगळं तुका बरी करू दे घड करू दे वळा घड करू दे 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 जेजू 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 आपोड जेजू सोगा जणांच्या दोळ्याक जेजू स्पर्श करते असा वळा देव करी सगळं तुका स्पर्श करते असा वळा स्पर्श करते असा वळा कोणाक लॉंग बॅक जावन ट्राय करते असं विसा या वेळा येव करी जेजू उलो मार आणि सांग म्हज्या पुताची विसा तुवें दिवंक जाय जेजू माग या वळा माग जेजू तुझ्या पुताची विसा फावो करतलो फावो करतलो फावो करतलो सुमार 18 कुटुंबा जेजू सगळ्या बंद करता सोडयतलो तुझ्या कुटुंबा आशीर्वादित करतलो सगळ्या समस्या तुका सुटका लाभयतलो ते जेजू उलो मारते रावा मागा वळा मागा कितें मागू कसा मागा जेजूच्या सरेंडर कर वळा सरेंडर कर माग वळा येवकरी स्पर्श कर जेजू स्पर्श कर जेजू स्पर्श कर जेजू गुण कर जेजू हात लाय जेजू हात लाय जेजू हात लाय जेजू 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 आमचे कष्ट परिहार कर जेजू आमचे कष्ट तुला घेऊन आयले हांव या तिसऱ्या सत्रिनुमान जेजू येसुम्या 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 कोणा सरशीन आम्ही वसू तुझ्या उतरा जिविताची ते उतार आम्ही आयकल्या जेजू आमकां सोडय सुम्या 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 तुझ्या सुनेक गर्भ रावाना जेन्ना ते गुरुवार जाता ब्लिडिंग जाता आणि गर्भपात जाता आज जेजूले माग असल्या खटा स्पिरिटात हांव काळोखाच्या पदवेत हांव जेजू सुटका आनी सडवण लाभू दे तुझ्या सुनेच्या गर्भाक जेजू आपडू दे आणि प्रति येवच्या वर्स ह्या सुवातेर भुरग्याक घेवन येवन हे साक्षीदार कर जेजू तुझ्या सुनेक उबे करूं दी उबे करूं दी उबे करूं दी आज ते जेजू आराधन करया वळा ते जेजू स्तुती करया वळा मागा मागा सगळी जाता जण उभे राहा आणि मागा मागण्याचो वेळ जावन आसा प्रत्येक जण सोग जाणा आवय बापाय आपल्या भुरग्याच्या सैरिके खातीर मागून आसा तिनी स्त्री तुमार आज तुझ्या भुरग्याक जेजू वाट दाखयतलो प्रत्येक जण तिसरे स्त्री तुमार सुमार 24 कुटुंबां प्रत्येक तुमच्या भुरग्यांच्या कासार जिवितांत शांती समाधान घेवच्या तर मागून आसा तांतू 4 कुटुंबां डायवोर्स दितात म्हणून आज तुमची भुरगी सांगून आसा जाफरो तो पोत या तू सांगून आसा हांव डायवोर्स दिता म्हणून आज ताचे डायवोर्स चिन्ना जेजू नापयस करूं दी जेजू नापयस करूं दी शांती समाधान पवित्रात्मा दिता ती दैवी सगत तुमच्या कुटुंबात ते वळून दी येव करे स्थान जेजू तुम्ही घडले ते कोणी मोडिना जावं मोडिना जावं मोडिना जावं मोडिना जावं जेजू जेजू तुम्ही घडलेले ते खंयच्याय वस्तूर मोडिना जावं आज तेरे मागता सुम्या आज कुटुंबां दळान ते दुका घडोवन म्हज्या पुताचो फुडार म्हज्या दुयेचो फुडार बरो जायचे त्या डायवोर्स दिवन असो ताणी एक जायचे ताच्या कुटुंबात शांती समाधान जायचे म्हणून आज मागत्याचो जाफरो येव करी तुमच्या कुटुंबात स्पर्श करून दी स्पर्श करून दी स्पर्श करून दी स्पर्श घालती जाव्या जेजू वर्त करतलो परतो दोनी हात वयर बार्या आनी म्हण्या आराधने तंदे म्हणून काळजात दोळ्यान ते दुका गळोवन दोळे तुमचे दांपा आणि त्या जेजू आराधन करा काळजात आराधन करा वेळा काळजात आराधन करा आराधन करता करता आसतना तुमच्या कुटुंबात आशीर्वाद बेसवा कृपा दैवी सगत वाळून येतली ह्या वेळा आराधने तंदे आराधने
आराधने येसुवे आराधने आत्मने आराधने देवने आराधने म्हणे आम्ही आराधने तंदे आराधने येशुवे आराधने येसुवे आराधने आत्मरे आराधने आत्मने त्रिएक देवरे त्रिएक देवरे सगळे वडतात म्हणे आराधने ತಂದೆಯೇ आराधने Exodus chapter 14 verse 14 सर्वेस्पर तुमच्या जुस्तलो तुम्ही शांत राहा सर्वेस्पर तुमच्या जुस्तलो तुम्ही शांत राहा सर्वेस्पर तुमच्या जुस्तलो तुम्ही शांत राहा Isaiah chapter 40 verse 29 थकलेल्यांक तो सकत दिता बोलणाऱ्यांक तो घटाय दिता थकलेल्यांक तो सकत दिता बोलणाऱ्यांक तो घटाय दिता थकलेल्यांक तो सकत दिता बोलणाऱ्यांक तो घटाय दिता Isaiah chapter 30 verse 18 फोर्ड सर्वेस्पर तुमका दायदगो वाट पळोवन आसा फोर्ड सर्वेस्पर तुमका दायदगो वाट पळोवन आसा Deuteronomy chapter 3 verse 22 तांका भिया नाका कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचे पासून झुजतलो सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचे पासून झुजतलो सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचे पासून झुजतलो दोन्ही हात वनेट वयर मारा स्पॉटलाइटिस पिडेस्ता जेजू हात लायते आसा तुझे गोमटे मोकर जेजू क्रिस्ताच्या नावान ते गोमटाची पिडा जेजू स्पर्श करू द्या वळा आराधने तंदे म्हणया वळा आराधने तंदे आराधने येशुवे आराधने येसुवे युरिन इन्फेक्शन असल्या दोघा जणांचे जो गुणकत्ते आसा वळा प्रत्येक येता आसतना सोगा जणांनी ब्लड दिवन आयला तुम्ही तुमचा रिपोर्ट येदोळपुऱ्या नॉर्मल येतो रिपोर्ट जेजू क्रिस्ताच्या नावान आज दैवी सगत व स्पर्श करू द्या वळा आराधने येसुवे आराधने आराधने आत्मने त्रिएक देवरे त्रिएक देव हालेलुया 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 बोला मान म्हणया वळा हालेलुया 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 Abba, we worship you. Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Abba, we worship you. Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Abba, we worship you. Jesus, we worship you. Holy Spirit, we worship you. Mana, mana, mana. Hallelujah. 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 Anointing देवाने दैव सत्य बरोदी योकरिस्तांत जेजू यवुलमान मागता जाणेकल्याचे समस्ये कष्ट इराराय गजराय अस्कलताय अडपड्यो अडचण्यो पंतडा बनपाचा तुटून पडोदी योकरिस्तांत जेजू जाणेकल्याची गरजो जाणेकल्याची मागणी जाणेकल्याची विनवणी आम्ही तुझ्या मगर उभारता जो दैवी सत्यावर अभिषेक कर एनॉइंट कर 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 अभिषेक कर
कर anoint कर अभिषेक कर anoint कर दैवी शक्ति बोल दैवी पदवेन बोल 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 anoint कर अभिषेक कर anoint कर अभिषेक कर हालेलुया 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 आमच्या जाग्यार इकडे वचून बसया हालेलुया Hallelujah. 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 एफेसकराच्या पत्रांत 22:4-21 म्हणटा एफेशियन चॅप्टर 4:21 म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 4:21 म्हणटा की तुबाविणे जेजूचे सता प्रमाणे तुमकां परगटणी केल्ल्या शिकोवन दिल्या वर्ड 22 म्हणटा तशें आसता तुमची आदली साल साणून आपल्या खोट्या वोंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयसय परतून म्हणटा पळया परतून म्हणटा तशें आसता तुमची आदली साल साणून आपल्या खोट्या वोंदवण्या वरवीं तुमकां नासाक व्हरून पावयता त्या पोरणे नासाक व्हरून पावयता ते पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयसय वळ 23 म्हणटा तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंता नवे जायचे तुमचे आमचे अंतस्करण म्हजे अंतस्करण आणि म्हजी चिंता नवे जायचे हालेलुया Hallelujah. वटल्यान हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया म्हजे अंतस्करण म्हजी चिंता आज नवे जायची नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें ह्या भयणीन दुसऱ्या आंगरची मुस्ताकी पळोवन सदांच म्हणटाली तांची मुस्ताकी मेळ्ळी तांची मुस्ताकी मेळ्ळी तांची मुस्ताकी मेळ्ळी ती क्लीन ना ती बुरशी ती बुरशी ती बुरशी जेन्ना तांच्या घरचो विंडो जनेल बरो एकान क्लीन केल्या वेळार तांकां मुखल्या घरची मुस्ताकी क्लीन जावन दिसोंक लागली हालेलुया Hallelujah. तितलेंच पुरो आयच्या तिसऱ्या सत्रेंदुमांत 11ची वळी म्हज्या मोगाचें आमची मुस्ताकी आमची खंयची वस्त्रां न्ही आमची अंतस्करणां आमची मनां नितळ आसली वय जाल्यार ते येवकरीस्तार जेजूक रूपरूपी पळोवंक शकता आमी तितलेंच हालेलुया Hallelujah. वडल्यान हालेलुया नाजाल्यार 100 रिटिड्यो केला री आमी इतलेच मनशां री एका दिसा 100 रिटिड्यो केला री 100 वर्ड ऑफ गॉड आमी बायट उसारला री जर म्हज्या मोगाचें तसो दुबाव तसो राग तसो मोसो तीस कोर्ट केस तेस झगडे तीस लैंगीक संयो तेस नाका जाल्ले बुरशे वॉट्सअप चाटिंग डबल मिनींग जोक्स ह्या 30 पातकाची सांकळ्यो 30 नाका जाल्ले चिंतपा आमच्या मुतींत आसले वय जाल्यार आज बेसांव आमी अनुभव करूंक जाता की म्हज्या मोगाचें हो संवसार आमकां सोन सूख आसा आज फाल्यां परवां आमकां कळीत ना जाल्यार एक नितळ मोड नितळ अंतस्करण देव आमकां रसून दिवं दी म्हज्या मोगाचें ती कांयच नाका एकच मागया आमी म्हाका उडास आसा 28 वर्साचो तरणाटो 28 वर्सां तरणाटो एका बनकणीन तो सांपड नासलो आनी त्या पारगांवांत वचूंक आसलें पारगांवांत वचून कितले ट्राय केल्यार ताका विजा मेळना कितले ट्राय केल्यार ताणें सगळें आसा कितले ट्राय केल्यार विजा मेळना एका दिसा एका रितीर एक तो आयलो रेसिडेंस रिटीर ताणें भाग घेतले ब्रदर हांव फाटल्या 4 वर्सां तो पारगांवांत वचून ट्राय करता जाल्यारय म्हाका वचूंक जायना प्लीज माग कित्याक म्हजी मम्मी म्हणटा म्हाका कोणें माट केला की कोणेंय म्हाका कितें प्रॉब्लम्स केला त्या खातीर म्हाका मुखार कितें हांव रँक स्टुडंट आनी तालेंतवंत भुरगो आज म्हज्यान कांय करूं स्टक जावन गेला ब्रदर आतां मम्मीचें आयकून म्हाका इल्लो दुबाव सद्या आसा प्लीज माग हांवें इतलेच एक वर्ड्स दिले आयसाया चॅप्टर 54 वर्ड 17 एकडे वाचा आयसाया चॅप्टर 54 वर्ड 17 तुमकां कळीत आसा परतून क्लियरली एकडे वाचा क्लियरली एकडे वाचा 2 उतरां हांव तुमच्या मुखार दवरता वाचा तुमचे विरोध वापरून केले तुमच्या विरुद्ध वापरून केलेले खंयचेच हात्यारां ती सुफळ जावची नात तुका गुन्यांवकार करता करता ती हर एक जीभ फोडकिरी म्हणून तू रुजू करतले पहिल्या कोरिंथीयांत 3:16 वाची आमी पहिल्या कोरिंथीयांत
विश्व 3 वर्स 16 इकडे वाची आम्ही तुम्ही देवाचे मंदिर आहे. तुम्ही देवाचे फर्स्ट वर्स म्हणलाय की आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 बाबा ये उतर वास सेकंड वर्स तुका कोणे माट करू ना तुका कोणे मंत्रा करू ना कोणे तुका आडोवन दवरूंक ना आज तुझे अस्कत काय तुका सांपडायते आसा सुमार 7 वर्स जावन ह्या एक अस्कत काय तू सांपडोन आसाय कुडीच्या खंयच्याय दादूस काय तू गुलाम चलाय कित्याक आज सान पाऊल म्हणटा फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 तू देवाचे मंदिर देवाचो आत्मा तुझे भितर वस्ती करते आसा आज हे मंदिर तू नाश करते आसाय कित्याक पदका द्वारी एक लैंगिकाची सवय नाका जाल्यार पितृपणाची सवय तुझ्या भितर दिसान दिसी काम करते आसा तुझ्या माइंड डिस्टर्ब जावन आसा तू एक सवयक वळख जावन हे पातकान पडून आसाय आज ते पाताक सोडशी जरा 4 वर्सां तुवें विजा ट्राय केले जावना आज ह्या रितीन येवकरी तो जेजू तुझ्या काळजाक स्पर्श करतलो तुझी वाट उक्ते करतलो म्हज्या मोगच्या रितीर जाली सुमार 4.5 म्हयन्या उपरांत सेकंड रिट्रीट तो आयलो बॉम्बे आणि म्हणा लागलो की रिट्रीट थँक्स यू रिट्रीट ब्रदर म्हजी कॅनडाची विजा म्हज्या हातांत आसा ताळयो पडोवन देव अर्घ ह्या तरणाट्या दिले टेस्टमनी 4.5 म्हयन्या उपरांत कॅनडाची विजा म्हज्या हातांत आसा आनी हो तरणाटो म्हणा लागलो की ब्रदर हांगातून वचूंक आनी हर एक दिसा मोकळ्या बांकार बसचे आनी रडोवन जेजूले मागचे की ह्या अस्कत काय जावन मग सांगूंक नाका म्हाका कितें म्हणून ह्या अस्कत काय 3 संगती तो म्हजेले म्हणा लागलो ही अस्कत काय वर्सान वर्सां म्हजे भितर आसली ह्या अस्कत आडे म्हजे भितर कितल्या वर्सांतून आसले म्हज्या मम्मी कळीत नासले कित्याक हे गुप्ती म्हजे पाताक म्हाका सांगूंक नाका कोणा लागीं हे आडे म्हजे भितर आसल्या कारणा खातीर 4 वर्सां स्ट्रगल करिलो 4 वर्सां कोणाले सांगूंक म्हाका जायनासले हांवें सदां मिसावेचे गळगळे रडोवन मागले जेजू लागीं हे आडे तुवें म्हाका पयस करून करपाला पाहिजे म्हज्यात वारी जायना हे आडे 7 वर्सां तो म्हज्या जिवितान आसा 4 वर्सां तो विजा ट्राय करता म्हजी विजा मेळना हे जेजू हे आडे आज म्हाका कळटा कितें म्हजे प्रॉब्लम्स म्हाका कळीत जाले आतां हे आडे तुवें भायर काडून करपाला पाहिजे म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या भितर सेम जावन आसा आज एनॉयटिंगा बरो नासतना दैवी सगळं अनुभव करूंक जायनासतना मागण्याची स्पिरीट मुखार वचूंक जायनासतना आमच्या मदीं तुका आमकां कोणें कितें केलां गी आमकां कोणें बांदून दवरलां गी आमकां माट केलें हो जिवंत जेजू म्हज्या मोगाचे न्हू हे जेजू भगेवन शांत आंतोवन वयर उबारता आसतना हे भुकेले गाडाव आपलें जेवण खाण सोडले आनी ह्या जेजू आराधन केला जाल्यार खंयची वस्त आमकां लागूंक शकता गी खंयची वस्त आमकां लागूंक शकता गी आज आमी खंय आसा खंय आसा आमचो भावार्थ म्हज्या माग्या आज म्हज्या मोचून हो तरणाटो म्हणा लागलो की एवरीडे रडोन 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 येवकरिस्तांतले जेजूले मागले ब्रदर 28 दिसां भितर म्हजे भितरले अस्कत काय जेजून भायर काडली 28 डेसा भितर ती अस्कत काय कुडीची एक अस्कत काय म्हजे भितर आली ती अस्कत काय भायर काडली मात्र न्ही ताच्या सांगाता मोबायलाचे अटॅचमेंटात आसलो ते स्टॉप करावे जायती संगती म्हजी तातूंत भायर काडली एक खालते काळीज देवान म्हाका रचून दिले ब्रदर म्हजे भितर आज विजा मेळना जाल्यार म्हाका व्हडना म्हजे भितर अशी एक सकत आसली की असले पदवेन हांव कश्टांतलो की असे एक पातकाच्या सांकळेन हांव कश्टांतलो की म्हाका लज भोगतले कोणाले सांगूंक म्हज्यान जायनासलें ह्याच एक अस्कत काय हांव डॉक्टरा लागीं पूण गेला जाल्यार डॉक्टराच्यान की हे पिडा सोदून काडूंक जावना जाल्यार म्हजी जेजून कंप्लिटली बऱ्या पडला पयली आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू कुटुंबा खातीर मागता आसतना आज मागा प्रत्येक तरान तिसऱ्या त्रिंदुमांत फालां भाग्यवन सांत आंतोनीच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा येवकरिस्तांतल्या जेजूला मागया आज प्रत्येक तरान कुटुंबां काजार जाल्लीं गोव बायलां तुमी उबा रावा काजार जाल्लीं जोड्या आसात तुमी उबा रावा तुमच्या खातीर मागया आज कुटुंबाचे समस्ये तुमचे पर्याय जर गोव बायल हांगा आसा इवन गोव येवंक ना तूं उबें राव बायल येवंक ना तूं उबें राव नो प्रॉब्लम्स काजार जाला तुमी उबा रावा तुमचो गोव खंय आसूं दी पाटी आसतली व्हडना ताका आपोवंक वयचें नाका तो थंयच आसूं दी मागया काजार जाली कोण तुमी उबा रावा काजार जाल्ली तुमी उबा रावा आज मागया तुमची कुटुंबां आशिर्वादांनी भरूं दी तुमची कुटुंबां बेसवांनी भरूं दी पितीसपणाच्या सत्यतान भायर येवया आज आमच्या घरा उक्ते करया म्हज्या मोगाचे न्हू जिविताचो बूक आज म्हज्या मोगाचे न्हू तूं आनी तुज्या बायल तोबियासान आनी सारान काजाराच्या पयल्या राती तांणी देवाक अर्घा दिवन आराधन केलें मागणें केलें तांच्या भितर सांकळ्यो देवान पयस केली
आज घरान हो बूक उक्ते करा, हो बूक उक्ते करा. तू आणि तुझं गो सांगाता बसा, बायबल उक्ते कर, मागूंक सुरू करा. बायबलाच्या आधारावर मागणी करून सुरू करा. बायबलाची उतरां सांगाता उसारा. तुमच्या भुरग्यांची बुन्याद तो येवकरिस्तांचो जेजू घट करतलो. म्हणजे वरान वर आम्ही टाइमपास करता. बायलेले एक मोबाईल, गवालागे मोबाईल, अर्ध घंटो आज तो निश्चय करा. या त्रिंदुमा दुसरे कांयच मागा नाका. जेजू हांवें म्हज्या गोवान सांगाता म्हणून तुझे उतार आज तो अर्धे घंटो अर्धे वर उसान मागणे करूं आमकां कृपा लाभ तितलेंच मागा. कितेंय तुमी मागूंक येयलात सोन सुद्दां मागच्या नाका. कित्याक मागच्या पयलीं जेजू तुमकां दिता. मागच्या पयलेच ह्या तिसऱ्या दिसाच्या आराधन जेजू तुमकां दिता. आज मागा जेजू हांवें आनी म्हज्या घोवान बायबल उक्ते घेवन अर्धे वर सांगाता मागणे करूं म्हज्या घोवाचें मन उसवाडाय, म्हज्या बायलेचें मन उसवाडाय. एक मनाची एक काळजी मागूंक ह्या वेळार आदार जेजू तुमकां दितालो. सगळे तुमचे दोळे धांपा, हात तुमच्या काळजात दवरा आनी मागा. तुझे गर्भाचे फळ आशिर्वादीत जाल्ले जावं दी. फर्स्ट तुवें निच्या व्हरूंक जाय. आज तो हांव आनी म्हजो घोव देवाचे उतार सांगाता वाचतना आज बायबल हातान घेयचेच तुमी. आज बाय आनी खंय रितीर वता आसतना एटलिस्ट तुमचो ल्हान बायबल म्हण हातान घेवन या, हातान घेवन या. रितीर जावं फुरो नोवेना मागण्याक वता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू हातेर जाल्लो बायबल बागेवन सांत आंतून देवाच्या उतरां बळवून जालो. हर एका सांतांनी देवाचे रास परगटी करून जेजूचे उतार बायबल तांणी उपयोग केलो. तशेंच आमी हर एका नोवेनाक मागण्याक वता आसतना बायबल आमच्या हातांत आसूं दी. कित्याक त्या वेळार सकत तुजी जिवितां वळोन येता. बायबला पयलो जागो दिया. आज दोळे आमचे धांपया, क्लोज युअर आयज. दोळे आमचे धांपया, हात आमच्या काळजात दवरया. आज कितें जालां आदली साल आमी सांडून सोडया, आदले व्यक्तित्व आमी सोडून सोडया. एक नवे जिवीत जेजू तुका आज भाव करतलो. नवे व्यक्तित्व तू जेजू तुका दितलो. सगळे आमचे दोळे धांपया. कोणी दोळे उक्त्यान पळोवचे नाका. गोवेला सांगात आसते वयसर तुमच्या एकामेका हात धरा. ना पयस पयस आसा वयसरा तुमच्या काळजार हात दवर आनी मागा आनी मागा आनी मागा. ह्या वेळार सोम्याची दैवी सकत तुका स्पर्श करून द्या वेळा. दैवी पदवी तुका स्पर्श करून द्या वेळा. ह्या वेळार तुझ्या भुरग्यांक जेजूच्या तर सरेंडर करा वेळा. जेजूच्या तर सरेंडर करा वेळा. तुमच्या मनस्तापाद्वारे भुरग्यांक कश्ट वचचे नाका. आज तुझे आस्त, तुझे दिरवे, तुझे भांगार, तुझी मोत्या हे संवसारी वस्तू न्हय. तुझी भुरगी, तुझी भुरगी, तुझी भुरगी. जरमाया 1:5, जरमाया 1:5. आवयच्या गर्भान तुका रसच्या आधी तुझ्या गर्भान 2-3 भुरगी आसली जावं देवान आपले देणे जावन 2 जाणां भुरगीं 3 जाणां भुरगीं दिला जाल्यार आज त्या भुरग्यांची हे प्रवादी तुवें जायचे. आज जायचे. हर एका दिसा तुझ्या भुरग्यांक जेजूची वळख दिवं आज जेजू तुका विसरून काडला. तर आमच्या काळजार हात दवरी आनी मागया मागया मागया. सगळे मागया वळा. मागया दैवी सकत जिवित वळोवन देवळा. दैवी सकत जिवित वळोवन देवळा. जेजू म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. जेजू म्हज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. आज तुमच्या मध्ये कितेंय मनस्ताप आसा आज सोडा. हांगा सोडा. जावं फुरो तुझ्या घोवाचे दुबाव आसा, तुझ्या घोवाचे कितें वायट समय तुवें पळयले, बायलेचे वायट समय पळयले. म्हण ना ह्या वेळार स्वीकार करया आनी मागया आनी मागया आनी मागया. जेजू सगळं सांगले जावन सुटकाला भोंवदी. जेजू बऱ्या गोवळ्या म्हणून मागता आसतना ह्या जाग ह्या वेळार तुमच्या खातीर मागतालो. जेजू बऱ्या गोवळ्या म्हणून जणकले ते जेजू उलो मान म्हणया वेळा दैवी सकत अनुभव करे. ह्या जग तुमच्या जणकल्या ते कुटुंबा खातीर मागताल्या वेळा जेजू तुझ्या नावान सुम्या सांजे बसत मागता. सुम्या जेजू कसे तू तुझ्या जिविताच्या काळात कुटुंबांची तुवें भेट केली आणि तेही सध्या बरेपण हाडलाय आणि ताका समेज ताका बेसांव दिलाय, नवो जीव दिलाय. आशीर्वादाची जावं दे. या कुटुंबाचेर विशेष तरान बेसांव घाल सुम्या. तांचे कित्या दुखीच्या सगळे तांकां खाण सोड. तांचे खंयचेय रागाचे आसले खाण सोड, खंयचे बेजारे आसले खाण सोड सुम्या. आज तू तांचे दी प्रवेश जा. आज हे कुटुंबात तू ये सुम्या. तांच्या जिवितांत ये सुम्या. लग्नाच्या जिवितांत जिवी कर. लग्नाची परस्पराची कुरपाताची जिवी कर. एका मुक्तून जीव, एका
एकामेका स्वीकार करणे जियो एकामेका समजून जियो तांकां जो विशेष तरेन बेसांव आनी भर सोमिया जेजू काकोल कर तांकां भुरगेपणां बेसांव संपूर्ण जावन दी सोमिया वायट इश्टा खातीर आनी काजारा बायल इश्टा खातीर सोडून तांकां विशेष तरेन घटाय दी सोमिया ताका कुटपादी विश्वासान मोगान मानान जीव ताका विशेष तरेन कुटपाबर विशेष तरेन कुटपाबर सोमिया अविश्वास पण कच्ची आसता ते पक्षी आनी आसता ते खानसोड धोवी चिनी करून ताका बॉल दी सोमिया ते कुटुंब नव्यान आराम करून बॉल दी सोमिया तांकां एकामेका भोगसून जीव कुटपादी सोमिया धोवी जिवीत आराम करून कुटपादी आसता तांचे कांतारी जिवीत नवें जावं दी कुटते बदले जावं दी पवित्र आत्म्यान बदले ते जावं दी सोमिया तो पवित्र आत्मा त्या घराण्यांचेर धाड पवित्र घराणे भर सोमिया तुजो मोग समाधान संतोष सुस्तिका संतोष भक्ताने समाधान सगळं कुटुंबाने भरून दी सोमिया नवें जिवंत भरून दी पवित्र आत्म्यान भरून दी पवित्र आत्म्यान कुटुंब भरून दी सोमिया नवें जिवंत आशीर्वाद जावं दी सोमिया कुटुंबांतल्यो समस्या सांकळ्यो अडकळ्यो अडचण्यो फारपसा मातडा थोडण पडून देवळा थोडे हात आमचे वयर बारया गळांच्या धावल्या Deliver them from all these bondages. Let these diabetes be delivered. तुझ्या नावान या हरी एक कुटुंब नाव घेता सोमिया तुझ्या नावान हरी एक कुटुंब नाव घेता तुझ्या नावान नाव घेतले कुटुंब पवित्र देकर भाग्यवंत कुटुंबा बरी देकर सोमिया भाग्यवंत कुटुंबा बरी कर सोमिया निष्पट क्लास तंगा पाव कर बरी कामा पाव कर भुरगेपणां देणी पाव कर सेविकांतल्या बरी सेरीक मेळोन दी सोमिया कुटुंबा पिडीस आसल्या बरी भलायकी मेळोन दी पिडीस ताके फोन जायते तांकां संपर्क मला दी सोमिया संबंध दृढ कर वाईट इष्टागा बाहेर किती संबंधाचं सोडून विश्वासान भाग्यवान कुटुंब मारवाला कुटुंबाने सोमिया लग्नाची कुटुंबा नेसणारी कुटुंबात जीवी कर पवित्र आत्म्यान भर पवित्र आत्म्यान भर सोमिया संबंधाचे घर जाऊ दे विश्वासाचं बळ जाऊ दे मोग ताचो बरो ढोंगतो दी सोमिया आडान देखून एकामेकाक सोमिया तुझ्या भुरग्यां जीव कुटुंबा मेळोन दी सोमिया आवय बापाय भुरग्यांक तुझ्या खुशे प्रमाणे वाडोवता कुटुंबानी सोमिया हालेलुया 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 जेजू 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 भर तुझं पवित्र कुटुंबानी भर तुझं पवित्र आत्मा सोमिया विश्वासाचो पवित्र आत्मा भावार्थाचो भरवशाचो मोगाचो पवित्र आत्म्याचे भरून दी सोमिया बाबार्थ गडकर बरोवचो तीर्थ मोगान ताका भर सोमिया विश्वासाचो तीर्थ सोमिया स्वस्तिकाय तांकां दी चड चड समाधान भक्ताने संतोष सोमिया सोमिया तांकां सावधानी सकत दी सोमिया सावधानी सकत दी सोमिया देव भक्त तांचे कुटुंबानी भर देव भक्त तांचे कुटुंबानी भर सोमिया देव भक्त तांचे कुटुंबानी भर सोमिया सोमिया तुवें कुटुंबां तांचे कुटुंबां भाग्यवान जाव भाग्यवान जाव भाग्यवान जाव हालेलुया हालेलुया तुम्ही सगळे बसा काजार जायनातले कोणी आसा जाल्यार तुम्ही उबा रावा काजार जायनातले कोणी आसा जाल्यार तरणाटे भुरगे कोणी आसा जाल्यार उबा रावा तुमच्या खातीर मागया तरणाटे जावं फुरो भुरगे जावं फुरो कॉलेज स्टुडंट्स तुम्ही हांगा आसा जाल्यार दयाकन तुम्ही मुखार येयात तुमच्या खातीर मागया येवकरीस्तांनी तुमच्या फुडारा खातीर मागया तरणाट्यान तुमच्या वावरा खातीर मागया तुमच्या कॉलेजीच्या जिविता खातीर मागया तुमकां येवंक मुखार येवचे मुखार येया तुमी येवकरीस्तांतले जेजू मुखार काजार जायनातले कोणी आसात तरणाटे काजार जायनातले तरणाटे आसात इवन युवक युवती आसा तुम्ही मुखार येवेत भुरगीं आसा तुम्ही मुखार येया आनी येवकरीस्तान जेजूने मागया तुमच्या फुडारा खातीर तुमच्या जिविता खातीर मागया जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी तरणाट्यानो Jeremiah chapter 29 verse 11 and 12 म्हणटा की तुझ्या आयुष्यात मांडावळा हांवें तयार करून दवरला ती बऱ्याक शिवाय नासाक न्हय
तरणाट्यानं सगळे मुखार येऊन ट्राय करा मुखारच राहा इशिल्ले मुखार या तरणाट्यानं सगळे येवकारी आसतना जे तुमचे नदर लाया आज वरतो दीस जावन आसा तुमच्या जिविता खातीर जायती बाबणी आज मागत्या आसा तुमचो फुडार एक आशिर्वादाचो जावं दी तुमचो फुडार एक नंदनाचो जावं दी जावं तुजे फुडारांत अर्द्याक तुजे शिकाप रावला जावं कॅनडा वचपाचें चिंते आसाय UK वचपाचें चिंते आसाय आयर्लंड वचपाचें चिंते आसा हायर स्टडीक जायते कंट्रीक तूं ट्राय करते आसाय जावं तुज्यान जायना कितें ना कितें समस्या आड येते आसा सगळी येवकरी दिसता जेजूचे नदर लाया आनी मागा एवढा दैवी सकत वळून येवच्या खातीर माग्या दैवी सकत देवन येवच्या खातीर माग्या प्रत्येक तरां येवकरी जेजूचे नदर लाया आनी पळया मागा प्रत्येक ते जेजून म्हणला जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हज्या नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटालें म्हणला मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7 मागा तुमी घेतल्यात म्हणला प्रत्येक तरां आयसाया चॅप्टर 66 वर्स 13 उतार अशें म्हणटा की हांव तुका हर एक दिसा बुजायचो तसलो देव जावन आसा तरणाट्यानो भुरग्यानो येवकरी दिसान जेजूचे एक कडेन नदर लाया आनी जेजूक म्हणा जेजू हांव तुजो मोग करता येदोळ पर्यंत कितें तुज्या जिवितान घडलां खंयची वायट संवय आसा जावं फुडो राग जावं फुडो खंयची वायट सिगरेट वरची जावं फुडो ड्रग्स बेबतेपण जावं फुडो खंयची संवय आसा कितें जाला तें गिल्ट करून बसनाका तें पाट सोड सोडा आतां परतून जेजू म्हणटा की पुता हांव तुजो मोग करता पुता तूं म्हज्या मोगाचो तूं म्हजो साकोर न्हय तूं म्हजो इश्ट जावन आसा इश्ट जावन आसा जाल्ली घडीता डिलीट कर जाल्ली घडीता परतून विसरो उचती नाका डिलीट कर जेजू तुका स्पर्श करता वेळा जेजू तुका स्पर्श करता वेळा जेजू तुका स्पर्श करता वेळा जेजू तुका स्पर्श करता इकडे ते जेजू पळय सांग आय लव्ह यू जीसस सांगा आय लव्ह यू जीसस I love you Jesus I love you Jesus I love you Jesus जेजू हांव तुजो मोग करता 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 तरणाट्यान दोनी हात तुमचे वयर उबारा I surrender all to Jesus दोनी हात आमचे वयर उबारया धडा आमचे दंबे घडी सगळे आय सरेंडर म्हाका तुम्ही सरेंडर करा वळा खंयच्या स्वाद तूं कश्टात असे सांकळेक सांपडले खंयच्या बनगणी सांपडले जेजूच्या हातांत समर्पित कर वळा सोम्या इम्पॉसिबल म्हणल्यार कांयच ना लूक 137 म्हणटा की सोम्याक इम्पॉसिबल म्हणल्यार कांयच ना सगळे ते जेजूचे सकत अनुभव करचे खातीर सगळे सण आय सरेंडर म्हणले गायन सगळी आज व्हडा तळ्या आमी सांगाता म्हणटा आसतना सगळे जिवी सरेंडर करा वळा जेजू तुका नव्यान सकत लाभयतलो आनी तेजे स्पिरिटान भरतलो I surrender all. Say I surrender all. So loudly I surrender all. I surrender all. I surrender all. I surrender. I surrender तुमचे जिवी जेजूक दिया वेळार I surrender. I surrender all. So loudly I surrender. I तुझो फुडार तुझे जिवी जेजूक दिया वेळा दैवी सगळं रिसीव करा वेळा रिसीव कर ते सगळे बॉन्डेजेस ब्रेक्स जाऊ दे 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 जेजू I surrender I surrender I surrender I surrender. I surrender I surrender I surrender. Say loudly I surrender. Open your mouth and say loudly I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender the soul जेजूक दिया वेळा I surrender all. the disturb mind जेजूक दिया वेळा I surrender. जीवित आशीर्वादाचे जाऊ दे बसवाचे जाऊ दे जेजूच्या रक्तान दोन्ही तळ चालले जाऊ दे हे तळ चालले जाऊ दे I surrender all. I surrender. I surrender all. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
हालेलुया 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 येशू तू या तरुणाला आशीर्वादित कर तुझ्या रक्ताने त्यांना ब्लेस कर अनॉइंट कर सगळं बंदर दो सुपला निश्चित बाई जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तात दैवी सत्यावर अभिषेक कर जेजू तुझ्या अमोलिक रगत या तरुणाच्या वळण दे दैवी सत्याचे भरव दे दैवी पदवीचे भरव दे बरी कामा बरो पुढा आशीर्वाद दैवी सगत दशमीत वळण दे वळण दे वळण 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 दे वळा रिया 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 हालेलुया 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 तरणाट्यानो आज तुमचा फुडार जेजू चलोवन व्हरता देव सरा इडे दिनाकात हरी देवाच्या ताळ्याक कान दिया तो जेजू तुझे हर एक दीस जिवीत उदरगती पावयता सगळ्या वायटाचो निवारता नमस्कार करून तुमच्या जाग्यार तुम्ही पाठी वसा सगळी उभा राव्या म्हज्या मोगाचेर निमाणे घडये माग्या वडा पवित्र आत्म्याच्या दैवी सत्यान बरच्या माग्या निम्मा वरगणिंद म्हणून माग्या बसयल्लो पवित्र आत्मा आमच्या जिवितांत देवून दी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 म्हणटा की प्रत्येक तरां आज हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो तो तुमकां मजतदार पाठयतलो हो मजतदार संवसारच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो हर एक तो मजत तुमकां गायड करतलो लीड करतलो आज देवसर इडे दिवचे नाका हर एक देवासतलो आयकवया भाग्यवानपणान जियोवया पवित्रपणान जियोवया दुस्मान काय पयस करया पवित्रपणा जिविताक आधार आसा पवित्रपणा जिविताक इनाम मेळटा त्या खातीर आज माग्या पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या देण्यानी भर म्हणून हात आमचे जेजूच्या मगर उक्ते दवरया सगळे जेजूच्या मगर उक्ते दवरया दोळे आमचे दांपी आनी म्हणया वळ माग्या पवित्र आत्म्या देवने दैवी सत्याच्या आत्म्या देवने देण्याच्या आत्म्या देवने म्हणून सगळे वाडताला म्हणया ವರದಲಿಂದ ಶ್ರಭಾಂತರ ಮಾರಿಯರ ಮಗ್ರಾಂತಲ ಕೋರ ಭಾಷ ಬಲಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಎಲ್ಲರೂ आत्मान माळे आमच्या डोळ्या दांप्या हात दोन्ही वैर बारिया आणि माग्या वळा दोन्ही हात वैर बार म्हणया वळा ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ ಬಟ್ ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ या संसाराच्या वाईट सांभाळणं जाऊच्या आत्मान माळे सुरिसी पावन आत्मा रे पावन आत्मा रे प्रिय पावन आत्मा रे पावन आत्मा रे ಎಳೆದು ಬನ್ನಿ ಬೆಳೆದು ಬಾರ ಎಳೆದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಎಳೆದು ಬಾರ ಎಳೆದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಬಾರ ಸಗಳೆ ಮಣಿಯವಳ दोन्ही हात वैर बार इळिदो बार इळिदो बार ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ ಇಳಿದು ಬಾರ हे पवित्र आत्मा देवने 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 आमच्या काळचा मना परिवर्तन कर दैवी शक्तीने आमका बोर रिया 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 येशुवे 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 श्रबा अंतरमारी प्रांतरा ओरब शंतरमारी प्रांतरा रे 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 इपोइदम दैविस वळनोदे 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 वळो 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 वळोदे वळा येशुवे पवित्र देवने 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 देवने
पवित्रात्मा देवाने होते बसायला पवित्रात्मा देवाने होते आमची काळजा मला वस वाढवू दे दैवी शक्तीने आमका बोल अभिषेक कर anoint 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 कर रिया धैर्यान बर समया हालेलुया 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 दुबारा ಬೇಗಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ इकडे दोन्ही हात काळ जातो तुम्ही वैर भरा दोन्ही हात नेट्ट वैर भरा कोणा खातीर मागू आश्रयांत असल्या लोकां खातीर मागू ह्या आश्रयांत कितली पण पिडेस्त आसात आनी आश्रयांत कितलो कश्ट जातात आनी आश्रयांत कितलो दान धर्म दिवन आसा तांचे खातीर मागूंक जाय तांकां देवान कितें दिल्ल्या द्वारी ह्या आश्रयाक ती हेल्प करन आसा कोण ह्या आश्रयाक खंय आश्रयाक तुमी पिडे वता दान धर्म दिता 100 वाटान देव तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी दान धर्म केलो कार्नेलाच्या जिवितांत धर्माच्या कृत्यांचा विश्वास दा ओळ एक तर वाचता आमकां कळटा दान धर्म केल्ल्या कार्नेलाच्या जिवितांत देवाचो दूत कार्नेला मेळोक आयलो आनी देवाचो दूत म्हणालो कार्नेल तुझे दान धर्म तुझे मागणे देवा मुखार पावला त्या खातीर ह्या आश्रयाक जावं फुरो खंयच्याय आश्रयाक दान धर्म दिल्ल्या द्वारी आज बेसवा जोड घेतला आज माग्या ह्या आश्रयांत असल्या सगळ्या पिडे वता कश्टान असल्या दुखांत असल्या मानसिक पिडे आसता वळवळटल्या हांगा वावर करतले ह्या जागा आनी जायती बाबडी हांगा वावर करते आसा सेवा दिवन आसा 3 दिसां ह्या त्रिंदमा जायते म्हणजे सेवा हांगा आसा तुमकां वर्त्या दैवी शक्तीन तो जेजू बरोवन दी थोडी हांगा जाल्ल्या तक्षण परत मिलार थंय हांव तांकां पळयता थंय आसात ती आज माग्या येवकरिस्तांतल्या जेजू तांची सेवा वर्ती जावन आसा तांचो वेळ काण ह्या वेळा ह्या सुवातेर सेवा दिवंक ती हजर आसा सोम्या तांकां आशिर्वादीत कर बेसवानी बोल तांची कुटुंबां दैवी शक्तीन भरलेली जावं दी तांची खंयची कामां ठक्क जाला वयसरा ती उक्ते जावं दी गरीब काय दुबळी काय अडकळ्यो अडचण्यो तांची जिवितां यानां जावं दी येवकरिस्तांतले जेजू हांगा वावर करच्या पांची ह्या जगांक तुज्या मुखार उबारता सोम्या बरी भलायकी तांकां लाभय हर एक तूं राखून व्हर सांबाळ व्हर सोम्या ह्या तुज्या भुरग्यांची सेवा ती करता आसतना सोम्या आज तांचेर आशिर्वादीत कर जेजू केदेच ताका उण्यापण भोगाना जावं दी खंयचें काम तेणें हाताक घेतलां तें काम तुवें सोम्या पोंता पावयचें कित्याक तुका इम्पॉसिबल म्हणल्यार कांयच ना आशिर्वाद आनी बेसांनी भर म्हणून आमी तुजेले परतून मागता आसतना म्हज्या खातीर एंटायर म्हज्या टिमा खातीर तरणाट्यां खातीर फादर बाजील बासा खातीर आनी माग्या प्रत्येक तरा हांगा जण एकल्याक समर्पीत करून स्तुती कर म्हणया हालेलुया हालेलुया श्रबांतर मारी रमक्रांतला कोरबा शंकर मारी रमक्रांतला येशुवे शंकर मारी रमक्रांतला शंकर मारी रमक्रांतला आणि सेवा दिल्या मी सेवा दिल्या हर एकल्या पासून मागता सोम्या ही बेसांतांचे स्वरूपाचेर बरोवन आमचे ही बेसांतांचे मेळून दी सोम्या हालेलुया सगळे आमी दिमे घालया म्हज्या मोर्चा निमाण्या बेसांव तयार जाता आसतना हर एक असा मागा एंटायर डिवायन मेसेज टिमा खातीर आमी युट्यूबार मागणे करून सुरू करून 5 वर्सां जाता दीस आनी रात म्हणल्या बरी आमी वावर करन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एकच एम आमचो हर एका घरांनी देवाचे उतार उक्त्यान वाचूंक जाय देवाच्या उतराचे सामर्थ्य अनुभव करूंक जाय खंयच्या एम नाही ना पैसे ना खंयचो एम नाही ओनली एम शुभवार्ता घरान घर आर हर एक असो ते परगटणी जावंक जाय दोन्ही हात आमचे जोडया येद्या व्हडा सक्रामेत निमाणे बेसांव आमी घेवया येद्या व्हडा सक्रामेंता
नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोला नव्यो रीती आधार्या सर्वोन्वेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचे मूळ दिव्या जसे बापा तसे स्फूर्ता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यात असेता तू काय शास्पिरितान समसामी नावार्ता प्रार्थया ये देवाविची सक्रामेंताकाल या कष्टांचो उगडास तू आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. आमचे हात जोडया तकली येवकरी जेजू मगर बागोवया ते जेजूचे बेसांव तुजेर तुज्या भुरग्यांचेर तुज्या नातराचेर वाडोवन दिया बळा. अर्गा तुका सुम्या जेजू Organ tuka sumia Jesu. महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा tuka sumia होगलाप Jesu. तुका सुम्या जेजू Hoglap tuka sumia Jesu. हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सगळीकडे बशी आमच्या मगाच्यानो आम्ही सच्या तयारीच्या पहिले हांवें तुमच्याकडे एक आशेता की आमच्या आणि आमच्या टिमा खातीर मागा. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मसानी माणा दिसावन आज देव तुमकां बरें आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरोवन दी. हालेलुया. Hallelujah. म्हज्या मगाच्यानो प्रत्येक तरान आमच्या चॅनलान कंटिन्यू म्हज्या मगाच्यानो सकाळी दनपरा सांजेर मागणें आसा. तुम्ही जायती बावणे मागण्यान भाग घेतला. कोणाक टेस्ट मनी दिवंक आसा जाल्यार दनपरा तुमी आसल्यार जेवण जावंक आनी तुमी टेस्ट मनी दिवयेत. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जायते बावणे मेळाचे म्हूण आसात. बट म्हज्या मगाच्यानो आतां मागणें जाल्या तशें मग दनपार लायव्हाची तयारी करची. लायव्ह जाल्या तशें आमकां परतून मिलार वचूंक आसता. कित्याक केदाळारी आमचो शेड्यूल टायटच आसता. एक दायकन तुमी बेजार पावनाका तो मेळना म्हूण कित्याक काल इल्लीशी गुणगुणटाली ब्रदर मेळना ब्रदर मेळना. म्हज्या मगाच्यानो 1 घंटा 15 मिनटाच्या आराधनान आमी तुमच्या सगळ्या गरजे खातीर मागला. येवकरी जेजू मेळ्ळा सगळे मेळ्ळ्या बरें. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया.
रक्षिकाए सदा Santo Antoni Santo Antoni Santo Antoni आमच्या आधारा Santo Antoni Santo Antoni Gesù sommo रक्षिकाए सदा Sant'Antoni, Sant'Antoni, Sant'Antoni आमच्या आधारा Sant'Antoni, Sant'Antoni Gesù sommo रक्षिकाए सदा Sant'Antoni, Sant'Antoni, Sant'Antoni आमच्या आधारा Sant'Antoni, Sant'Antoni Gesù sommo रक्षिकाए सदा रक्षिकाए सदा Sant'Antoni, Sant'Antoni, Sant'Antoni महिमा तुझी सदा सदा
म्हज्या वांगडा सोम्या जिवीत तुला पळयता दळपाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत बीन वाजता. ह्या मिसाची त्या सभा हे परी आसात. देवाकार गांव जावन 15 वर्सांच्या काजारी जिवीत जियेल्ल्या तांचो ती आज काजाराचो उडास काडून देवाकार गांव मीस दितात. रोशन डी सिल्वा आनी म्युरल गिब्सन. आनी ही मिस हेर मिसां अशीं आसात. हॅन्सी विवा मतायस, वेरोनिका मोंतेरो, सेवरीन क्रास्ता, नॅन्सी आयरिल आनी निकिता डिसोजा मुडिपो, गिल्बर्ट डिसोजा पेरमानूर, आन्सिल्ला आनी केविन डिसोजा बोंदेल, आपोलिन डिसोजा जल्मदिसा संदर्भी देवाकार गांव जावन मीस दिलां. ॲडन पिंटोन आनी मॅक्सिम लिने डिसोजा राणीपुरा, लॅन्सी आनी कुटाम देर्लकट्टे, मेरी कुटिना आनी कुटाम मेर्ला पदाव, रिटा रॉबर्ट ब्रॅक्स, रोनाल्ड रोड्रिगस आनी कुटाम, क्लिंटन कॅली रोड्रिगस आनी कुटाम, कॅरोलिन एडिथ आनी कुटाम, प्रिनिटा फेरोस अशोकनगर, रफायल आनी कुटाम, लिडिया डायस, ग्रेशन आनी कुटाम, जोसेफ सल्डान आनी कुटाम, वर्नन रोड्रिगस, ऑजवर्ल्ड लोबो कश्या, लिगोरी जसिंता आनी जॉन्सन बेळा. आनी प्रत्येक समा खातीर मिसां दिल्यांत. कॉनी पायस, रॉझी डिसोजा शक्तीनगर, वेरोनिका डिसोजा वो मंजूर, आल्बर्ट रोड्रिगस, ग्रेसी डिसोजा आनी कुटाम उर्वा, रोनाल्ड हेलेन रोड्रिगस पर्ला बऱ्या भलायके खातीर, फेल्सी फेर्नांडीस बऱ्या भलायके खातीर मागणी करचे पासत मिसां दिल्यांत. समृद्धा पिरेरा कुलशेकर आनी ऑल्विन डेसा ताच्यो डॉक्युमेंट्स मेळचे पासत मागणी करूंक विचारलां. ही सर तसां आनी आमची तसां ह्या घडये उडास करून देवा बापाक भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमच्या सांतांच्या फेस्ताचे बेस्प म्हणयात. 2 दीस त्रिधूम जाली आनी आज 3रो दीस नव्यानाचो निमाणो दीस आनी हे बेस्प म्हणयात. फेस्ताक तयार आमी किर्तनां गावन देवाची स्तुती करन न्हीज जावन सांता तुज्या फेस्ताक करची तयार आहे. आनी ह्या दिसा न्हीज जावन आमी सांगाता जमल्या. आमच्या ह्या दिसाक दिल्लो संदेश आसा, कुटुंबाचो संबंद वाडोवया, कुटुंब भरोश्याचे बिडार करया. कुटुंब भरोश्याचे बिडार करया. पापसाय पियूस 12व्यान सांतांतोंच्या फेस्ता दिसा दिल्ल्या त्या सेर्मोनांत सांगिल्ली उतरां आसात. सांत आंतोन भायर पडलें दिता. आज तुमच्या कुटुंबांनी भायर पडलें दिवन दिवन मागता म्हणा लागलो. आनी तो म्हणा लागलो तुज्या कुटुंबांनी ती समजणी भायर पडल्या पळय, तो विश्वास भायर पडला पळय, तो मोग भायर पडला पळय, तो दिवन दी म्हणून हांव मागता. तुमी तेंत मागा म्हणा लागलो आनी हांवें तेंत मागचें. आज तुमच्या सगळ्या कुटुंबांनी तो मोग, ती समजणी ती पाटी येवन दी आनी थंयसर एकामेकांक मान दिवचो आनी वगडायलो विश्वास तो तीर जावन दी म्हणून विशेश तरान मागया. सक्कर तुज्या कुटुंबा पासून मिसां भेटयता. फावती बरया मिसान भागीदार जावचे पासून आमच्या पातकांचे आमी दूख धरया. हांव पातकी सर परिदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सांगता. मनान चिंतून तोंडां विचारून वायटां धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोड अपराध. ह्या पासून सांगता सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आणि तुमकां भाव भगिनीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं वैनदी करात प्रार्थना. सर्व पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्त्या जिविता पावो. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तूं भावार्थ्यांचो उजवाड आनी आत्म्याचो गवळी तुज्या शेळयांक उतराण सोरोवंक आनी देखीन चलोवंक भाग्यवंत आंतोनीक पवित्र सभेक तुवें दिलोय. ताचे विनवणेन ताणें उतराण शिकयल्लो तो भावार्थ सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचें उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचें गिन्यान अस्कत जायत जाल्यारय तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हणून ताची बेपरवा करिनाका. कित्याक बापायक दाखयिल्लो मायपास केदींच विसरून वेसोना. बागार तुज्या पातकांचें फारीक फोण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. तुज्या कश्टांच्या दिसा देव तुजो उगडास करतलो. वतांतल्या हिमा भशेन तुजीं पातकां वितळटलीं. जो आपल्या बापायक सांडटा तो देव निंदका सारको आनी जो आपल्या आवयक दूख दिता ताचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा. देवाचें उतार हें. सुम्याक भी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सुम्याक भी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सुम्याक भी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या हातांच्या कष्टांचे तुका खाऊंक मेळटले. तूं सुखेस्त आनी तुझे सगळे नंदन जातले. सुम्याक भी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडात तुझी पतीन फळादायक दाखवली बरी आसतली.
तुझ्या मेजाभोवती जैतुनाच्या कोंबऱ्यासारखी वस्तली. सोम्या बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सर्वेस्पोराचे भेबिरात असलेल्या असले भाग फावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस्पोर तुझेर आशीर्वाद घालो. सगळ्या तुझ्या जिवितात जेरुसलेमाचे शुभांपण पळोवंक तुका फावो सोम्या बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सोम्या बी येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. जशें हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. माथ्यावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हेरोद मोर्तस सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत झुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोवन सांगे लागलो, ऊठ बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवांक पाटी वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. झुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताचे आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवांक फाटीं आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलाव जुदेयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचोंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गालिलेया प्रांत्याक गेलो आनी थंय नाजरेत नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात म्हणलें तें ताका नाजरेतगार म्हूण आपयतले. देवाचें उतर हें आकणी तुका क्रिस्ता. मोग्याच्या भावांनो आनी भयणीनो, मिसाच्या प्रस्तावना सांगिल्लें हांवें सांतांतून भायर पडलें दिता म्हणून. आज आमी हांगासर आसां कुटुंबांत कितें भायर पडलां तें सोदूंक. आज आमकां कितें सांगलें हांगासर संदेश दिलो, खंयच्या आमच्या कुटुंबांनी न्ही जावन संबंद घट करीचय, भरोशाचीं बिडारां करीचें म्हणून. आनी सांत आंतोनीन ताच्या शर्मावाणी केदळाय वत्तू संदेश घालतो कुटुंबांक मर्याद रेस्टोर करूंक. थंयसर खंयच्याय कुटुंबांत फावो ती मर्याद ना, ती मर्याद तांची राखोवंक सांत आंतोनू केदळाय तयाराय करतालो, धांवतालो. कुटुंबां संबंद वाडोवन कुटुंब भरोसे बिडार करूंक आज विशेश तरान आमकां उलो दिला. पयल्या उडासा काडया हे कुटुंब देवाचें येवजन. हांव मनशाचें येवजन न्ही. मनशान केल्लें जाल्यार मनीस केदळाक लागाड काडटो. तितल्या रितीर हें लागाड काडून कुटुंब म्हणलो संस्थो प्रयत्न चल्ला, म्हण जाती बरी ती जिवन प्रयत्न चल्ला. पूण
कुटाम म्हणलो संस्थो देवान केल्लो जाल्यार तो उरतास देवान केल्लें तें योजन दादल्याक आनी स्त्रियेक ताणें रचलें आनी तांकां ताणें थंयसर तांचो संबंद बांदून वाडोवंक तांकां उलो दिलो देखून जें कितें देवान जोडिलां मनशान मोडी नये देखून लग्ना संबंदांत केदळाय वांटे फांटे विशयां चिंतूंक उत्तूण ना मालकी प्रवाद यावास्वर 2:16 वळ सांगता विवाह विच्छेदन तसलें क्रूरपण तुमचें तें आसूंक नजो हांव तें द्वेशितां म्हणटा सुरेश पोरदेव हांव तें द्वेशितां म्हणून देवान द्वेशितां म्हणलो शब्द अप्रूप म्हळ्यार ताचें इतलें अण्णाडीपण ताचें इतलो वायट सैतान दुसरो ना म्हणून विवाह विच्छेदन सोदून वयचें आमी विंगड जावचें काजारा पयलें आमकां देशीन जाय तितल्यो मांडावळी आसात 3 म्हयन्याचो वेळ उणें म्हळ्यार आमकां तयारी करून दितात आनी निमाणी कडेन काजाराच्या दिसा जाल्यार ओप्पिगे ना जाल्यार तुमी त्या दिसाय काजारा वसाचें म्हणना रेस्पेराच्या सुरवेर सयत ना म्हाका मोड ना म्हळ्यार कोणेय फोर्स करूंक जायना ताणें काजार मुंदासूंक जायना पूण एक फावटी रेस्पेर जाल्या उपरांत देवाची मांडावळ तुमी थीर केली तुमी सांगलें जेजू मुखार हांव तुका सुखान तुका पिडेन भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो मांडान लागतलो मोगान पळयतलो म्हणून तुमी एकामेकाक दिली ती बसावणी जेजू मुखार जेजू मुखांत्र ती दिली जेजू मुखांत्र बसावून दिली आनी त्या जाल्ल्यान ती दिल्ली ती बसावणी फाटी काडूंक जायना देखून हर एका काजारी जोड्यान पयले सुवातेर चिंती जाय आमी संबंद येदोळ मस्तुतारां जास्ती आसले आसतना आमचो संबंद गोव बायलांचो संबंद ताचे विरोध दुसरो संबंद ना गोव आनी बायल हांच्या मोदें खंयचोय दुसरो संबंद आसल्यार तें महापातकाचें जाता म्हणून जेजून शिकयलें गोवान जावं बायले जावं दी दुसऱ्या विशयान चिंतूंक उत्तूण ना कोण एकलो चेडो म्हणटा 1000 जाल्या उपरांत पळय म्हाका आनी एकलें आसा तुका जाय जाल्यार राव तुका पळयता बायले बरें एक काजार घे वो सैतान घे मोगाच्या भावा भयणीनो तले चिंता ना स्त्री जाल्यार तुका हांव काजार जाल्ली काली म्हाका एक समाजी दाखोवंक मात्र आवय वत्ताय आवयच्या वत्तायक मात तूं तुजे इटल्याक राव हांव म्हजे इटल्याक रावतां आज म्हणसर सांगाता येणातलीं गोव बायलां आसात खाली समाजी दाखोवंक कितें करचें गिळटात समाजी दाखयचें म्हण नंगी म्हणून संबंद जर तर बांदूंक जायना जाल्यार मनशांनी काजार्थ जावंक नजो संबंद बांदूंक गोत्तू ना जाल्यार संबंद बांदूंक शिका जाय हें मुख्य कर्तव्य हर एका काजारी जोड्याचें जोशुआ 24:15 वळ सांगता म्हजे विशीं सांगचें तर हांव आनी म्हजें कुटुंब सोरेस्पराची सेवा करतले हांव मुख्य पयले संबंद आसा जाय कुटुंबांत देवा लागीं संबंद ह्या कुटुंबांत ना जाल्यार पेल्या लागीं संबंद जायना जर तर देवा लागीं संबंद आसा म्हणटा पेल्या लागीं संबंद करूं जाल्यार तो मनीस फटकिरी मागणी करता तो मनीस सारकें मागना खाली देवा लागीं माना म्हणटा मंत्रां करता तितलेंच जर तर काजार जावन लग्न जावन तो ताचे इटल्याक त्या कुडान मागणें कर ताचे इटल्याक रावला ताचे इटल्याक आसा तर जाल्यार बायले लागीं संबंद ना कुटुंबा लागीं संबंद ना जाल्यार तो मनीस न्हय ताणें काजार जावंक योग्य तर न्हय ही खंयची स्त्रीक तशें करता जाल्यार काजार जावंक योग्य जाली स्त्री न्हय मोगाच्या भावा भयणीनो नाना तरेन शिकपां ह्या दिसांनी येतात नाना तरेन शिकपां येतात नाना तरेन पंगड येतात आनी अखेरीक तूं म्हज्या पंगडाक आयल्यार मात्र तूं म्हजो घोव तूं म्हजी भयण मोगाळ भावा भयणीनो सक्रामेंता मुखार तुमकां एकवट आयिल्लें एका संबंदान जेजून तूं जेजूचो वय जाल्यार तूं जेजूची वय जाल्यार तुमी एक कुटाम जावन एका काटयेर न्हिदतात एका कुसनां रांदिल्लें जेवतात सांगाता मेळोन वावुरतात आनी हो एका भावार्थो संदेश कुटुंबांत तुमी दितात नातर जाल्यार तुमी कुटुंबाची न्ही वेंगेल्ले व्यर्थ न्हीद जावन तुमी केदी व्हडली सूख केली म्हूण सांगल्यार आनी एकल्याचें जिवीत पिड्ड्यार केलें आनी एकलें जिवीत पिड्ड्यार केलें पाड केलें निसांतण केलें आनी ताच्या दोळ्यांत तावन दुखां या तिच्या दोळ्यांत तावन दुखां
जिणीभर तुमी हाडयतात मोगाचे न्हू हें सारकें गी पवित्र पुस्तका प्रमाणे पवित्र सभे शिकवणे प्रमाणे बिलकुल सारकें न्हय देखून कोलोसाकार पयल्या पत्रांत आवसोर 3:12-14 वळ कितें म्हणटा एकामेका सोसून व्हरा आमी सगळीं मनीस काजा जावच्या आदी एका गोत्तुणांगी हे एका गोत्तुणांगी इतलीं शिकल्यांत 3 जाणां नेणांत गी एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुरसो कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया पावली जाणा जेजूय जाणा एकामेका दुरसो कारण येतात आमी देव न्हय आमी मनीस संबंध बांदी जे जाल्यार बोगसूंक कळा जाय बोगसूंक कळा जाय मोगाच्या भाव भयणीनो सांगलें तुमकां संबंधाक पयले देवबिरांत मागणें जाय जाय घरा सांगाता मागा जाय दुसरें हांवें सांगलें एकामेकाक बोगसूंक कळा जाय एकामेकाचो मोग करी जाय आनी त्या मोगांत बोगसूंक कळा जाय एकामेक बोगसूंक कळा जाय एकामेका सोसून व्हरोंक कळा जाय सोसून व्हरचें लग्नां हातूंत लग्नांत आसाच लग्नांत आसा जायच हर एक बेस विसरल्यांक सोसून व्हरोंक जाय तितलें आसा सोसूचेच पडटा सोसिना जाल्यार मनशाची जिवंक साध्य आसना सोसून जर तर जियेल्या खंडीत जावन मनशाची संतोशाचें जाता संतोशाचें जाता आमकां देवान रचला तो मोग देवाचो अणभव करूं तो मोग दिवंक तुमचो म्हणटा बरोवचें वरां अशें कुटाम जावन आसा एक आपुरबाई एक संस्थो देवान घडुल्लो आमी घडुल्लो न्ही हो लायन रोटरी जेसी न्ही हो देवान घडुल्लो संस्थो आनी हातूंत नीज जावन एकामेका मोग करूंक एकामेका बोगसूंक एकामेका मानान लेखूंक हांगासर आमकां विश्वासान रावोंक दिल्लो ह्या पुरबाय संस्थो देवाचो विश्वास ना तर जाल्यार उस्वास कुटुंबांत मेलो देखून दंपती जाल्लो तो ದಂಪತಿಂತ ದಮ್ಮಿಲ್ಲದ ದಮ್ಮು ಇಲ್ಲದ ಯಜಮಾನರು ಯಜಮಾನಿಗೆ ಆಗಿದ್ದಾರೆ. ದಮ್ಮು ಇಲ್ಲದ ಯಾಕೆ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಲ್ಲ. एकामेका मान दिता म्हणलो तो एकामेका मार गो मात न्ही आतां बायलांचो मार घे. हे म्हज्या सायबा खंयसर पत्रांनी आयिल्लें टीव्हीर आयिल्लें पळयलां बायलांनी कितें केलां आनी कितें करना म्हणून. आजकाल गोव मात्र म्हूण आमी सांगना गोव आनी बायल केदाळ समान म्हणून देवान रचली गी ती लढाय ती समान झुजां ती समान घरा इंडिया पाकिस्तान करच्या ती समान. मोगाच्या भाव भयणीनो हली परिस्थिती येता तरी एकामेका बोगशिल्यार मात्र ते कुटाम जाता नाल्यार यमकोण जाता. यमकोणा वचोंक आमी थंय तयार हांगा ते यमकोणा पडोवन जालें. यमकोणा पडोवन जालें आमकां सर्गाक वचोंक रचलां सर्ग हांगासर वचोंक रचलां. मोगाच्या भाव भयणीनो तो सर्ग तुमचे हर एकल्या कुटाम जायचे जाल्यार एकामेका बोगशिजय देखून परस सर्व शगुणा परस चड तुमकां आसूं दी मोग म्हणून सांपाव सांगता. मोग सकट शेगून संपूर्ण करता. हे आपुरबाय आमी उतरां आयकत आसतना तर आमचे मदें जाय जाय एकामेका संपर्क वेगीच तुरतान बोगसूचें. बोगसूंक हांव बक्षितां आज न्ही फाल्यां न्ही केदाळा बक्षितां एक दीस. तशें म्हणलें गोव तशें म्हणलीं बायलां आसात म्हजे कडेन येता कावन्सिलिंगाक तो बक्षितां म्हणटा आज न्ही म्हाका हांव प्रिपेर जावना ताका प्रिपेर आनी मोडें प्रिपेर करीचे तितल्यान पळया हली गजाल आमचे थंय हांव तयार ना आतां तयार बोगसूचें तुर्तन जायचें ह्या देवाडल्या थंयसर सोंपरो क्रिस्तांव न्हय तो बसवण्णान गंडा हिंडीन जगाळा उंडू मालाग वचनाका सांजेर देखून मागणें घरांत ना जाल्यार बोगसूंक जायना. मागणें करून बेसांव मागची संवय ना जाल्यार बोगसूंक जायना. देखून ते बेसांव मागता आसतना गोवा बायलांनी एकामेका दिवचें बेसांव लग्नाच्या दिसा दिल्लो तो खीस तो 10 जाणांक विडियोर घालूंक न्ही तो खीस हर एका दिसा मागणें जाल्या उपरांत गोवाक बायलेक दिवंक. आनी भुरग्यांनी तो मोग पळयल्या वेळार भुरगीं भलायकेंत वाडटात
नाजाल्यार भुरगीं नाना तराच्या विकृत मायंडांत येतात. नाना तराच्या आतां सालिंगा कामी गे आनी कितें कळ्ळें पुरा विकृत मोबायला पळय आनी कितें घरांत फावो तो आय बाबाचो मोग पळय नासल्या वरवीं आज भुरगीं विकृत जाल्यात. विकृत मायंड आज हें सारकें करूंक आसा. देखून बेगीच भुरग्यां आनी पळोवच्या आदीं बोगसून जायचें. ह्या भुरग्यां मुखार लढाय केल्या जाल्यार भुरग्यां मुखार सॉरी म्हणून बोगसून पोटलून धरी जाय. भुरग्यांनी तें पळय जाय. त्या दळा तुमचे काजार कुरपा लग्नाची ती परतून जिवी जाता. पळयतो मग त्याच घडये परत तुमचें तें देंवता. शर्तां नातुल्लो मोग आसा जाय घरा. तुवें वर्साक एक कापाट हाडल्यार मात्र म्हजो मोग. तुवें भांगराचो नग हाडल्यार मात म्हजो मोग. तुवें तुजो पाग म्हाका हाडिल्यार मात्र म्हजो मोग म्हणून एकलो नवरो म्हणटा. आनी कितें अशें कितें गजाल म्हणून शर्तां मोगाक शर्तां नात. मोगाक जेजून शर्तां घालूनात. आमी जेजूच्या मोगांत एक जावचे उडास दवरा. भाग्यवंत कुटाम आमकां आदर्श पळय एवांजेलांत आमी आयकलें मोरी देवाच्या कुशेक सदांच उक्ती. देवाच्या कुशेक आमी उक्ती ना तर जाल्यार कुटां बांदता म्हणलें बेश्टें. कितले बुकी तुमी वाचा, कितले सायकोलॉजी कावन्सिलांगी वचा. अमेरिकान एकली आवय म्हणटा आमची भुरगीं कावन्सिलिंग गेल्या उपरांत काजारच जायना म्हणटात फादर. काल तेज्या मैत्रीण घालांगी पवित्र पुस्तक वाचून सांग बाय. पवित्र पुस्तक सोड हांवें सांगिल्लें बरें आयकणांत. तुमी पवित्र पुस्तक पयलें वाचलाय ना फादर. आतां वाचून सुरू केला हिणें. पळया गे पळया आमी पवित्र पुस्तक सदांच वाचून उरलें जाल्यार तांकां सोय आसताली. कावन्सिलर न्हय देव. देव कावन्सिलरार रसुल्लो देव. पळया ह्या कावन्सिलर आमकां देव न्हय. देखून आज काल तें न्हय आमकां देव पयल्लें. देखून मोरी देवाच्या कुशे उक्ती जाता. जुजे थंयसर मावून आसता केदाळाय. मावूनी कुटुंबांत गरजेचें. सगळो एकल्यान उलयतना आनी एकल्यान उलयन जाल्यार थंयसर झुज पळय पोर सूर जाल्लें तें कितेंय रावलें. पूण आमच्या घरांनी झुजू थोडे फुडें रावा इंकी रावना. भुरग्यांनी रडल्या भुरग्यांनी पांय धरल्यारय रावना. तली स्थिती जाल्ली आसा. देखून झुजे मावून रावलो आनी विधेय जालो. थोडे मावून रागता रागान. रागाचें मावून न्हय एकली उलयतना आयकोवचे खातीर मावून. जेजू विधेय जालो म्हूण बरयलां. देवाचो पुतूच विधेय जालो. पूण आज जेजूच्या सिसां विधेय जावं कळना गे तर आमी लग्नाचो बेस पाळचो कसो आनी भुरग्यांक आमकां विधेय जाय म्हूण सांगचें कशें. एक फावटी भुरग्याक व्हरून पाद्र्या बालाक हाडलें. थंयसर पाद्र्या बाला ह्या भुरग्याक सांगा फादर जेजू कसो आसलो सांगा फादर. जेजू बरी जावंक सांगा फादर. भुरगो म्हणा लागलो जायत हांव जेजू बरी जाता. मम्मीक सांगा मुरये बरी जावं. पप्पाक सांगा जुजे बरी जावं हांव आनी ती जायते हांव तेदो जेजू बरीच जाता. आमची भुरगीं बारी हुशार जाल्यात. ती दोगांयची तकली आयल्या न्ही. देखून ती आमचे न्ही सवाय बुदवून जाल्यात. देखून उडास दवरया. देखून लुकाच्या आवस्वर 51 नजरेता पाटी आयली. भाग्यवंत थंयसर भुरगो जेजू वाडोवन येता. घटमूट जायत आयलो आनी जाणवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आशिल्ली. कुटाम घरची पवित्र सभा. कुटाम घरची पवित्र सभा म्हणल्यार उडास दवरया. थंयसर पवित्र सभा जाल्ल्यान आमकां जबाबदारी आसा हर एकल्या ती पवित्र सभा बांदून हाडूंक. सांत आमचे सांत तेरेस ल्हान फूल ताची आवय बापूय तांकां तांचे कुटाम भाग्यवंत जालें. भाग्यवंत जाल्लें भुरगें पळोवंक आवय बापाय मेळ्ळें आनी भाग्यवंत जाल्ल्या भुरग्याक भाग्यवंत जावची आवय बापाय पळोवंक मेळ्ळें. आवय बापूय दोगांयकी तांकां सांतपूण पासारली आनी ती लुईस आनी जिल्ली तांकां सांतपूण पासारली. कित्याक तांणी भुरग्यां सांगाता दिसपड तें मिसाक गेल्लें. मोगाच्या भावा भयणीनो ताचें घर हांवें पळयलां. थंयसर लिजियन घर पळयलां. तें सोलोवन वचोन गुड्याक वसाचें रिगर्जेक सोलोवन गेल्यात सदांनीच सकाळीं फुडें युवाक जावं दी पावस जावं दी खंयचे चिंतीन लेखी नासतना भुरग्यांक सोलोवन व्हेल्लें. आनी थंयसर दिसपड तें मागणें सदां मीस दुर्बळ्यांचो हुस्को दाखयल्लो तें ह्या भुरग्यांच्या काळजांत रमलें. मोगाच्या भावा भयणीनो आज भावार्थाची कुटुंबां बांदूंक सांतांतोरची मजत घेवन आमी फुडें सरया. आमची कुटुंबां बरोवशान बांदी. आमच्या कुटुंबाक केदाळाय
बरोवसो नातेलेकांची उतार येवन वचप केदाळ बाब साहेबान आमच्या आदल्या बाबसान सांगिल्ली 3 उतरां आसात न्ही प्लीज मागीर थँक्यू मागीर आय एम सॉरी ताच्या सांगाता मागीर बाब साहेबान सांगिल्लें आसा आय एप्रिशिएट यू आय लव यू म्हणून की कळा जाय एप्रिशिएट करचें उतार सदांच आमच्या घरांनी आसूं दी त्या सगळें सारकें जाता हेर एकल्याचें बरेंपण उखलून धरचें आनी त्या दाळा देवाची स्तुती करूं की सुलाभ जाता उबी रावया भोवमोगाच्या भाव भयणीनो आमी हर एकली कुटुंबां जल्माल्लीं आज कुटुंबां संबंद बांदून हाडूंक भरोसेची कुटुंबां ह्या भरोसेच्या वर्सां बांदून हाडूंक गटाय दिवं दी म्हणून आमच्या हर एका कुटुंबाची मागणी सांगाता घालून ही आतां आमी भेटोवया आमचो जबाब बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय अख्ख्या पवित्र सभेक पापा साहेबाक बिस्पांक याजकांक धर्मिकांक आनी लोकांक येवकोटान माया मोगाच्या स्पिरितान बर म्हूण मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय भारत आमच्या राष्ट्रांत लढाय झगडें हिंसा विसरून माया मोगाच्या स्पिरितान जियोंक मुखेल्यांक आनी लोकांक फावो कर म्हूण मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय मंगळूर आमच्या दियेचीन सर्वांनी देवीक स्पिरितान बरोवन कुटुंबाच्या स्पिरितान जियोंक शिकय म्हूण आमी मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय त्रियेक कुटुंबान जियोवच्या देवा कुटुंबांत पती पत्नीन भुरग्या बाळांनी एकामेकाच्या मोगा संबंदान वाडोवंक कृपा दे म्हूण मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय सर्वेस्वरा लग्न भास जियोंक कश्टवच्या पती पत्नी तुज्या देवीक मोगान बळवंत कर म्हूण मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय सा अंतोनीच्या आश्रयाच्या वस्तीकरच्या सर्वांक बरी भलायकी माया मोगान जियोंक फावो कर म्हूण मागता बापा आमकां माया मोगान जियोंक शिकय विविध तेसावां घेवन सा अंतोनीची मजत मागच्या सर्वांक तुज्या देवीक बेसांवांनी बर म्हूण मागता आमकां माया मोगान जियोंक शिकय आमची खासगी मागणी एक घडी भर उडास दवरया उडास काडया आमची कुटुंबां उडासा काडया जायत्या लोकांक गांवांत परगांवांत जावन आमकां त्या सामान धाडल्यान सगळे त्या सामान खातीर आमी मागया सर्गींच्या भोवमोगाळा बापा आमी ह्या कुटुंबा पासत मागता एका सकाळीं बडे हो शिरांदाचो पावस लेखी नासतना ह्या इवांत वत म्हूण लेखी नासतनाय धांवून आयल्यांत तुजें उतार आयकोंक केदाळा तुजें उतर आयकोंक आयिल्ल्यान तुवें बुकेन वचोंक सोडूनाय तशें आज हांगासर आयिल्ल्या ह्या लोकांक तुज्या उतरान आनी खाणान हर एकान तूं पोसताय विशेश जावन आज ती मागोवंक गेलें कुटुंबां पासत बुकेल्या तेंच्या कुटुंबांक कितें जाय तें तूं फावो कर आनी कुटुंबां भाग्यवंत कर आशिर्वादीत कर बरोवश्यां भरलेलीं कर संबंदां वाडयल्लीं ती भाग्यवंत कुटुंबां ती जावं हें आमी मागता ताच्या पुता क्रिस्त आमच्या सुमे मारी फात Mogan tuka
म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्व पदवीधरा देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नेत्या सेवेच्या देवा सर्वेच पवर मानून घे. सर्व पदवीधर आणि भोवरत्या देवा तुझ्या भाग्यवंताय फुडें आसा हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता. तुज्या मुखार सर पडोवन तुका उलो मारता. आमच्या गवड्यांक तुज्या मोगांत जिवन ससनाची चडवण सोडूंक आमकां फावो कर. ह्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवान तोंड तुज्या भक्ताच्या मानाक ही हो दीस संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरां सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी शास्त्रीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. आवडतसो गुट परगटुया. जेजू तुझे वरम आम्ही समर्पता. तुझे गुण जीवन Jesu, Amen.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागा सोतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवन बापा, पिटर आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझें परसळीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे मे संगती बागेवन जुसेचो पती बागेवन तांतोन बागेवन धर्मदोतां आनी सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें मागणें आमी आतां सांगाते म्हणून म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका, पूर वायटांतली आमकां निवार. सरेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आडवारांतली पिडेशिरेंतली बेजारांतली तशेंच रागांतली हग्यांतली मोसरांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबांक तूं निवार. दयाकन ह्या आमच्या जिवितांत बोळ भलायकी सवस्काय तूं आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत रेतेलांक आमकां तुवें उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें आमच्या धर्म दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशा वरमान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो, आमी एकामेकाक दिवची ती शांती ती एकामेकाक बरोवशान भरूं. आज ह्या रेतीरेचो उद्देश आसलो बरोवशान भरची जिणी बांदून हाडूंक. आमी आज एकामेकाक पळयत आसतना तांकां शांती दितना तांच्या जिवितान आमचे मुखामळ संतोशाचें भरोसो उपजोवचें तें तांकां दिसून दी आनी तांकां आमी एक स्माईल दिवं, तांकां एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमची गादूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमची गादूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दे. मगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळ्यांनी बेस विसल्यात. हे सगळे पाळूंक आमकां मनीस असाध्य म्हण दिसता तरी देवाच्या कृपेन सगळें साध्य जाता. आमच्या बेस विसरल्या दिसा आमकां सांगात आयलो वत्तू जेजू लग्नाच्या जावं दी, आमच्या बेसान जावं दी.
आज तोच बेस ताचे कुशेन पाळूंक आमकां घटाय दिवंक येता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्लीं आमी सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवच्या म्हाका फावो ना पूण ज्या उतरान म्हाका आशेता सोमिया लालेता धनिया
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भाग्यवंत अंतोनीन तुजी आनी तुज्या पवित्र सभेची विश्वासपणान सेवे केल्ल्या खातीर सासणीक संतोषाचो मुकूट ताका फावो जालो. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलोवन तुजी आनी आमच्या भावा भयणीची मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सस्तें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आणि सपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्त्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. फाटल्या 3 दिसांनी देवाचे उतार संभ्रम म्हणून आराधन करून मिसाचें बलिदान चलोवन वेल्ल्या मनादी बाप बेचिलवास वरकाडीचे विगार स्वामी उपकार भोवतम. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पांगडाचो आमी आभार मानता. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पांगडाच्यांनी पयशाच्या रुपार 20,000 रुपये आश्रमाक दान जावन दिलां. ही एक लायक जावन हो वावर ते संवसारभर चलोवन व्हरतात. ह्या वावरांत भावार्थ आनी देवाच्या उतराचो प्रसार करचो. भावार्थाची काळजां मनां देवा तें व्हरचें भोव अपुरब्याचें जावन आसा. ह्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता आनी तांकां बरी भलायकी आनी सरेस्परा देवाची मजत आशेता. आमच्या मोगाचो आनी अभिमानाचो गुर्त जावन तांकां तांच्या पांगडाक मुखार आपयता. निर्देशक बापांनी तांकां मान करीत जाय म्हणून उडासाची काणी दिजे उपकार मागता. आज त्रिदोमेचो निमाणो दीस. कालच्या बरीस आज ही दनपरां 2:40 ब्रदर प्रकाश ताचे दिसपट्टें लायव्ह चलोवन व्हरतले. सांजेर 4 वरार मिलारांत देवाच्या उतराचो संभ्रम आराधन मीस आसतलें. हांगासर येवंक जायनातल्यांक मिलारांत अवकाश आसा. ब्रदर प्रकाश आनी फादर बाजिलाचो पंगड वा वावर विसांव चलोवन व्हरतले. फाल्यां फेस्ताचो दीस सकाळीं 6 वरार आमच्या चापलांत संभ्रमीक मीस आसा. मनादीक बाप रोशन डिकॉस्ता मंगळ ज्योतीचे निर्देशक हे मीस भेटयतले. सांजेर 8 वरार मिलाराचें मिसाचें बलिदान भोवमनादीक मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोरोना विगार जेराल मंगळूर दियेशीस भेटयतले. तशेंच 10:30 वरांचेर ह्या स्मार्टवांत जप्पू आनी एक संभ्रमी मिसाचें बलिदान आसा. अदीक मनादीक लुईस पावल सोजू निवृत्त गोळी बापू हे मिसाचें बलिदान भेटयतले. मिसा नंतर जेवणाची मांडावळ आसा. सांजेर 4:30 वरार मलयाळम मीस मिलारांत आसा. भोव मनादीक साजो अब्राम कण्णूर माउंट कार्मेलीत निर्देशक हे मीस भेटयतले. सांजेर 6 वरार निमाणे संभ्रमीक मीस अदीक मनादीक दोतोर पिटर पॉल साल्डाना मंगळूर दियेशीचे बिसाय भेटयतले.
बसा सांत अंतोनीच्या मसतीन साबार जाणांक बरेंपण लाभलां ती आतां देवाक अर्गां दितात. दोगां पिडाक गूण जाल्ल्या खातीर, एकल्याक कुटुंबान समाधान मेळ्ळ्या खातीर, एकल्याक ऑपरेशन बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर, 6 जाणां पॉयंट बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर, दोगां बरी भलायकी मेळ्ळ्या खातीर, एकल्याक काजारी जोड्या मदें समाधान मेळ्ळ्या खातीर, दोगांक देवान आनवारांतलें राखल्या खातीर, दोगांचें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर, एकल्याक भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्या खातीर आनी 20 जाणां विशेश तेसावां तांकां बेसावां मेळ्ळ्या खातीर देवाक तीं अर्गां दितात. म्हाका आसा जाल्लीं तेसावां पन्नास आनी 5 जाणांक बरी सैरीक मेळोवंक, 9 जाणांक वायट सवयेतावन सुडकां मेळोवंक, 50 जाणांक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, 60 जाणांक काम बरें जावंक, 7 जाणांक काम कायम जावंक, 110 जाणांक बरी भलायकी मेळोवंक, 20 आनी दोगांक कॅन्सर पिडा गूण जावंक, 14 जाणां परिक्षेन उंचले अंक मेळोवंक, 17 जाणां रीण पाटी मेळोवंक, 6 जाणां शेजारा संबंद बरो जावंक, 60 आनी एकल्याक शिकोवंक बरी मोत मेळोवंक, 50 आनी 8 जाणांक कोर्ट केस इत्यार जावंक, 100 जाणांक चोरी जाल्ली वस्तू पाटी मेळोवंक, 9 जाणांक पयशांचे समस्या परिहार जावंक, 30 आनी 9 जाणां पिडा शिडा गूण जावंक, 9 जाणांक घर बांदूंक आदार मेळोवंक, 25 जाणांक आमाल पियोणेतावन सुडकां मेळोवंक, 5 जाणांक तर्क इत्यार जावंक, 9 जाणांक वेव्हार बरो जावंक, 20 आनी 9 जाणांक घरांत समाधान मेळोवंक, 5 जाणांक भुरग्यां बरी मोत मेळोवंक, 10 जाणांक बरो फुडार मेळोवंक, 12 जाणांक घर जागो मेळोवंक, 9 जाणांक देवान आनवारांतले राखोवंक, 14 जाणांक परिक्षे उंचले अंक मेळोवंक, 6 जाणांक प्रस्तुतपण बऱ्या रितीन जावंक, 15 जाणां चिंतिल्लें काम बऱ्यान जावंक, 30 जाणांक मतीक समाधान मेळोवंक, 35 जाणां विसा मेळोवंक, 17 जाणां कुटुंबान शांत समाधान मेळोवंक, 19 जाणांक दोळ्यांक दिश्ट मेळोवंक, 9 जाणांक घर जाग्याचे रगले तिरसोवंक, 8 जाणांक सांबाळान बडती मेळोवंक, 15 जाणांक काजारी जोड्या मदें समाधान मेळोवंक, 12 जाणां शिकले मोतीन उरोवंक, 6 जाणांक ऑपरेशन आसतना पिडा गूण जावंक, तेगांचें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक, 6 जाणांक समोर्तीचे कायदे पाळची कृपा मेळोवंक, 14 जाणांक घर जागो बऱ्या मोला विकोन वचोवंक, 8 जाणांक कामागाडे समाधान मेळोवंक, 6 जाणांक घर काम बऱ्या रितीन जावंक, 17 जाणांक पॉयंट बऱ्या रितीन जावंक, तेगांक वाटेचे समस्या परिहार जावंक, 20 आनी दोगांक रीण फारीक करची तांक मेळोवंक, तेगांक प्रमोशन मेळोवंक, 6 जाणांक सुडाळ उलोवची कृपा मेळोवंक, 8 जाणांक भुरग्यांनी वडिलां काल जावंक, 12 जाणांक काजाराचें कार्य बऱ्या रितीन जावंक, 11 जाणांक शिरांची पिडा गूण जावंक, 7 जाणांक बावळो दूख गूण जावंक, तेगांक घरांत सकाळी सांजेची मागणी करची कृपा मेळोवंक, 5 जाणांक कामाची भद्रती मेळोवंक, 9 जाणांक आळसाय सणची कृपा मेळोवंक, 13 जाणांक पाड दूख गूण जावंक, 19 जाणांक परगांवांत काम मेळोवंक, 7 जाणांक भाड्याचें घर मेळोवंक, 20 आनी दोगांक देव बिरांती वाडची कृपा मेळोवंक, 6 जाणांची आर्थिक स्थिती बरी जावंक, 6 जाणां दिसपडतो ग्रास मेळोवंक, 20 आनी दोगांक ताप कोंकली गूण जावंक, 12 जाणांक कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक, 11 जाणांक
BP शुगर नॉर्मल जावंक 5 जाणांक भे भिरांत कावच्यांनी पयस वचोंक 12 जाणांक भाडें मेळोवंक 5 जाणांक ग्रीन कार्ड मेळोवंक 6 जाणांक लोन मेळोवंक तेगांक मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक 6 जाणांक लायसन्स मेळोवंक 7 जाणांक कॉलेजीन सीट मेळोवंक 9 जाणांक इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक 11 जाणांक उडासाची सकत मेळोवंक 30 आनी दोगांक गांठी गूण जावंक 5 जाणांक कृशी बऱ्या रितीन जावंक 9 जाणांक एलर्जी गूण जावंक 7 जाणांक एसिडिटी गूण जावंक 9 जाणांक पेन्शन मेळोवंक तेगांक कामां मनशां मेळोवंक 5 जाणांक काळजाचे समस्ये गूण जावंक 8 जाणांक भायर पडलें भांगार मेळोवंक 6 जाणांक डिप्रेशनान भायर येवन चिकुरपा मेळोवंक 40 आनी 8 जाणांचो राग उणें जावंक 5 जाणांक हाता पांयां बोळ मेळोवंक तेगांक बाकी आसलो सांबाळ मेळोवंक 6 जाणांक कुटुंबाची शेळ कोंकली ताप गूण जावंक 8 जाणांक किडनी समस्या गूण जावंक 9 जाणांक मानसीक पिडा गूण जावंक 7 जाणांक डॉक्युमेंट मेळोवंक तशें 50 आनी 8 जाणांनी विशेष त्या सवां खातीर मागोवंक उपकार मागला. आमची साबारांची त्या सवां काळजांत आसली आमी आतां सांत आंतोनी सवें सरेस्पऱ्या देवा मुखार दवरतना आमच्या कुटुंबांत संबंद मैपाशी जावंक आमकां फावो जावन दी. सांत आंतोनी सवें सरेस्पऱ्या देवाक आमी प्रार्थना करया. वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख आनवरां देंवसार आनी सर तराची वशाची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर. तुज्या मारिपात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. सांबळ दर्यो थंड जाता. बंदिवानाच्यो संकल्यो तुटून पडटात. तोटे उठून चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरी आपाय ग्राचर ना पयसाता आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतले व्हडा आमी मागता ते सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसारा दाखय. आमेन. सांत आंतोनीक तेरा नामान. आनंद बरी सांत आंतोनी मोरयेच्या संरक्षण काल जल्मून 5 वर्सां प्रायस तुजें आवकारपण तुवें तिका भेटयलें आनी तुज्या बोटान फातरार कुरीस रमोवन देंवसराक तुवें धांवडयलें. जोड दी आमकां मोवाळ भक्तीपण आमच्या भाग्यवंत मायेचें आनी गटाय बोड आमच्या आत्म्याच्या दुस्मनाचे जैत व्हरूंक. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता संवसाराच्यो ताळण्यो आनी पास सुकोवच्या खातीर वडपण ग्रेस्तकाय आनी दादोसकाय तिरस्कार करून सांत आगोस्तिनाच्या वडदीन तिरिकलोय. सांता पातकाच्या वशाच्या संवसाराचो खरो कांटाळो आमकां जोड दी. नमाण मरिये कृपेन बरले स्वामी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता जेसू क्रिस्ता खातीर जीव दिवच्या त्रेगान सांफ्रास्काच्या वडदीन तूं रिगलोय. हे सांता प्राजीत असो आनी दोंडोनीचो मोग आमकां जोड दी. नमाण मरिये कृपेन बरले स्वामी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता तुजी जाणटीकाय आनी सांतीपण देवानच प्रगट सर व्हडल्यान तुवें संवसारा मुखार लिपोवंक तूं पेसाडलोय. लेंतुवेचो व्हड शेगूण आदारूंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण मरिये कृपेन बरले स्वामी तुजे संगाता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी संता आपल्या उतार प्रगटच्या कामांत देवान तुका विसून काडन बासांचें देणें आनी अजपाची पदवी तुका दिली. देवाचे उतार उर्बेन आयकूंक
तासो फळ काडूंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता देवाचो वर्तो मोग केल्ल्या वरवीं जेसू बाळाक तुज्या हातान घेवंक तुका फावो जालें. व्हडा मोगान आनी अत्रेगान कुमगारान ताका सेवंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण मुरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता पवित्र येवकरिस्तान एका मन जाती करून नमस्कार करूंक कुमगारान स्वामी जेजू क्रिस्त नीज आसा म्हण तुवें रुजू केलें. जिव्या बोवार्थान पवित्र येवकरिस्तल्या जेजूक नमस्कार करूंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता मनशांनी देवाचें उतर आयकूंक इन्कार केल्ल्या वेळार दर्यांच्या मासल्यां लागीं आपूण तुवें शर्माव सांगलोय. मानान आनी काळजान देवाच्या सताक परिपूर्ण काळ जावंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता निराप्रदेच्या आदारा थोडे दिसांच्या एका बाळशाक उलो लावन ताच्या आवयचो मान तुवें राखलोय. कश्ट अकमान सोंसणिकेन सोसूंक आनी आत्म्याचें नितळपण कताबीन सांबाळूंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता पाद्वा शहरान शर्माव सांगून आसतनाच अजापांनी दिवस्तानान पावोवन तुज्या बापायचो जीव तुवें बचाव केलोय. अकमान केल्ल्यांक भोगसूंक आनी दुस्मानाचो पसत मोग करूंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता तुज्या मागण्या आनी सर्गा वयल्या साणवया वरवीं साबार हेरेजांक आनी पातक्यांक बऱ्या वाटेन तुवें परतिलें. सगळ्या काळजान देवातान देवतें परतून आमकां सगळेंच देवा दिवंक आमकां कृपा जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. नमाण बरये आनंद बरी सांता तुज्या तारुका बरी सगळी तुजी जिणी आत्मे बाचाव करून तूं वावुरलोय. निमाण विस्वास सोडटना तुवें पळयल्या बरी आमी जेसू पळोवंक आनी तुज्या सांगाता सस्नाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. आनंद बरी सांता देवान तुका दिलां वर्ते देणें अस्सर्यांचें आनी तुका उलो मारतल्यांक तूं सदांच पावताय. इतल्या व्हडा अत्रेगान हांव मागतां तें म्हज्या आत्म्याक बरें जाल्यार जेसू घडचें मरये मारिपात म्हाका जोड दी. नमाण बरये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता सगळ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या पाप सभेच्या त्या सवां खातीर मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडटो ग्रास आमकादी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमची पत्कां मुगोज आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवास. सर भक्तिकांक निवास्यांक मरिये समर्पिया नमान मरिये कृपेन बरले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जिसू. महिमा बापान पुतान पवित्रत्म्या सांत आंतोनी आम पासोत विनंती कर. प्रार्थुया सर पदवेदार सदां जिवोवचे देवा घेवन तांतोनीक तुज्या परजे वर्तो प्रसंगदार आनी तुज्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिलोय. क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकतना ताच्या आदारान सर आनवरांतलें सुटाशें आनी सर आमच्या पारकोण्यांनी तुजी ससाय बोगीशें आमकां फावो कर. क्रिस्तांवच्या सोम्या मारिफात. ऐका फाल्यां 10:30 वरांच्या मिसा वेळार काणिका वेळार जर कोणाकी काणिको हाडूंक आसा जाल्यार तुमी त्यो हाडून येवंक तुमकां अवकाश आसा. आतां ब्रदर प्रकाश तुमचे कडेन उलयता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आदी फुडेंच बागी फेस्त फाल्यांच्या खातीर आज तुमच्या खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड. ल्हानशें मिसअंडरस्टँडींग ब्रदर प्रकाशान 20,000 रुपये हांगा डोनेशन म्हण दिवना. परतून म्हणटा की हांव कित्याक म्हणल्यार आमी आयिल्ले टिकेटीचे चार्ज आमकां सांगलें फादर आमकां नाका कित्याक ह्या आसऱ्यांत जायतो लोक आसा गरीब लोक तांच्या बऱ्यापणा खातीर. हालेलुया. त्या मागीर ब्रदर प्रकाशान 20,000 रुपये डोनेशन दिलें म्हणचें नाका. त्या खातीर परतून म्हणटा की आमचे टिकेटीचे पयशे आमकां आसऱ्यांत जायतो गरीब लोक आसा दुबळो आसा तुमी केल्ल्या सेवा बरी आमची एक ल्हानशी सेवा जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. परतून मागता भागी फेस्त तुमकां जण एकला येया फाल्यां व्हडा संख्यान. बघा शनो हांगा अपूर्बाईचे टेस्ट मनी आसा ह्या भयणीची. ह्या भयणी कॅन्सर म्हण डॉक्टरान म्हणलें आनी जत्न अलंकार रितीरेक आयिल्ल्या वेळार येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर पातयेण दिवन मागल्या वेळार ह्या भयणीचे टेस्ट मनी तुमी आयकतले. गुड आफ्टरनून सगळ्यांकी. म्हजें नांव नियल सालियन. हांव सुरतकल फिरगजी टावन 43 year old. हांव HR मॅनेजर जावन काम करनासली. म्हजें प्रोफेशनल लायफ मस्त बऱ्या तरेन वचून आसलें. पूण अचानक लास्ट सप्टेंबरा तावन म्हाका विजींग ड्राय कॉफ आनी घडये घडये ताप येवचें तें पुरो सुरू जालें. आनी मस्त वखदां केलीं हांवें ड्राय कॉफाक फंगल इन्फेक्शन म्हूण मस्त स्ट्रॉंग मेडिकेशनार हांव आशिल्ली. पूण लास्टाक म्हजे ताप न्युमोनिया जालें म्हाका फेब्रुवारींत. हॉस्पिटलाक एडमीट जालीं हांव 15-16 days जालीं. एक 5 दीस हांव मोतेर नातिल्लीं. मागीर PET स्कॅन केलें. ते दळा म्हाका लंग कॅन्सर म्हूण कळून आयलें. 3 ट्युमर म्हज्या आंगार आशिल्ले. सिस्टा कडेन पेल्विसा कडेन एक गोमटे कडेन आनी म्हज्या लंगांत एक 10 centimeter मेजर ट्युमर आशिल्लें. मेडिकल टर्मांत 10 centimeter ट्युमर म्हळ्यार मस्त व्हडलें ट्युमर तें. तशें जावन ऑपरेशन करूंक जायनातलें आनी म्हाका आयिल्लें कॅन्सर हे नॉर्मल कॅन्सर न्ही मेटास्टॅटीक म्हळ्यार सगळे आंगाक स्प्रेड जाता. देखून कंप्लीट क्योर म्हूण येदोळ मिसर ना. पूण म्हाका म्हज्या जेजूचेर खंडीत भरवोसो आशिल्लो. हांवें विचारलां म्हज्या भावार दंडळटना देवा कित्याक म्हाका ही पिडा दिली म्हूण सांगून. म्हाका दोगां धाकटीं भुरगीं आसात देवा कित्याक. पूण म्हजो डॅडी म्हाका मस्त मागण्यांत सपोर्ट करतलो आनी आमी सांगता दनपारा ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकतल्या. आनी केदळ हांवें ही पिडा हांवें एक्सेप्ट केली की म्हाका देवान म्हज्या जिवितान मस्तू अजापां आनी अजप पितरान म्हाका ह्या हर एक किमोथेरपीच्या सायड इफेक्ट तावन म्हाका भायर काडलें. म्हाका गोतून ब्रदर प्रकाशाक हांव मेळूंक आयिल्ल्या वेळार म्हजें फर्स्ट किमो जाल्लें आनी लिटरली म्हाका सोलोवंक जायनातलें. घरागलच्या वस्तुरार हांव एडोरेशन चॅपलाक येवन ब्रदर प्रकाशाक मेळ्ळी आनी ताणें म्हजे खातीर मागलें आनी सांगलें म्हाका तुका चड किमोथेरपीची गरज पडची ना
ना देव तुका खंडीत बरो करतलो म्हूण त्यात बरोवशान हांव सदांच म्हजें मागणें करतली आनी देवान म्हाका अजय पितरान 2 किमो म्हजे जाले जाल्यार फर्स्ट किमोन म्हाका इनिशियली मस्तो प्रॉब्लेम्स आशिल्ले सलचे दोळ्यांचें इन्फेक्शन ते हर एकल्यांक आसचेंत पूण देव आमच्या सांगता आसतना हर एक कश्ट आमकां सोसूंक घटाय दिता आनी सेकंड किमो इट वेंट ऑन स्मूथ थर्ड किमो उपरांत किमोची गरज पडूं ना म्हणजे बायोप्सीच्या हातून म्हाका टॅबलेट मेडिकेशन प्रिस्क्रायब केल्लें किमोथेरपी बरी ओरल किमोय तातूंत मस्तो सायड इफेक्ट्स आसतात जाल्यारय म्हाका हर एक हांव मस्तो पेशंटाक आमच्या डॉक्टरान डिस्कस करतना सांगलां तांकां हॅलुजिनेशन्स जातात त्या मेडिकेशनांत वॉमिटींग जाता तांचे वेट डावन जाता आनी मस्त तरांचे सोलोवंक जायना हांव भियेतली फस्ट मेडिकेशन काण घेवंक पूण देवाचेर म्हजो अखंड भरवसो आशिल्लो कित्याक म्हाका खंडीत देव ह्या हर एक सायड इफेक्ट तावन भायर काडटलो म्हणून आनी स्मूथली म्हजे खंयचेय म्हाका प्रॉब्लेम नासतना म्हजे पुरा मेडिकेशनान म्हाका कांय प्रॉब्लेम नासतना म्हाका बरी भलायकी दिली आनी काल न्ही पोर म्हजे सिटी स्कॅन जाले म्हजे 10 सेंटीमिटराचे ट्युमर ऑलमोस्ट श्रिंक जावन 1 सेंटीमिटर हार्डली नथींग म्हणलो डॉक्टर त्या पासून हांव सर्वांक सगळें तुमी मागल्यात म्हज्या खातीर हर एक तुमी जनरली प्रेयर करतना कॅन्सर पेशंटा खातीर दुसऱ्या पिडेस्तां खातीर तुमी मागला आनी ते मागणे देवान म्हाका आयकून म्हाका बरी भलायकी दिल्या त्या पासून सगळ्यांकी तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा ब्रदर प्रकाशाकी म्हज्या काळजांत हांव थँक्यू म्हणटा थँक्यू प्रेज द लॉर्ड लव यू जीसस प्रेज लॉर्ड म्हज्या गोंयांत 2:45 जावन 4 o'clock कोणाकी आराधना रावंक जाय आसल्यार रावयात तुमी प्रेज लॉर्ड Sant Antoni, amam vinatică, băgăm cu săge curvei, arambam de deva, amcea de spanample, papaciu, ce vitoi grație ce năvui.